हालेलुया. इलेक्ट्रिशियन आसा जाल्यार थंयसर फॅन इल्लेशें गुंडया अल्प फॅन सुरू सरी मालपला अहो फॅन तोटक बुरुंडू जनकलेक बुरलेक मालपले आनी तुमकां वॉशरुमा थंयसर आसात इगर्जेच्या फाटल्या सायडीन वॉशरूम आसात हांगासरी वॉशरूम आसात पिवच्या उदकाची मांडावळ हेणें तेणें केल्ली आसा तान लागली जाल्यार उठून पियेया खालें उदक ताचे उपरांत मोदें केदलां खाली सोडिनाकात मोदें केदलां खाली सोडिनाकात थंय एक दोन केदलां खाली आसात पळया आनी माई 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 ती पळय जेल सल्डानाच्या सायडीन पळया आं ताणें तूं मोदें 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 केदलां खाली सोडनाकात स्वयंसेवक आसात आमचे फिरगजेची तांणी दया करन बसका लोकांक बसोवंक कुमो करचें आनी ह्या सायडीन पुरो ह्या सायडीन धाडा मागीर उपरांत सवळे आयल्या उपरांत उपरांत लोकांक थंयसर बसूंक साध्य जातलें. आमी आयिल्लो उद्देश इतलोच देवाची स्तुती करूंक देवाची आराधना करूंक आनी देवाची कृपा आनी काकूळत मागूंक आनी बेसवां जोडूंक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आज तुमी आमच्या खातीर मागलां येना मागलां येना कितले जाणां आमच्या खातीर मागलां सत्य सांगा. फटी मारनो जो फटी मारल्यार मागीर आज तुमकां प्रतिफळ मेळना. फटी मारनाका. आज कितले जाणां मागलां आमच्या खातीर. 1 2 3 4 थोड्या जाणांनी मात हांवें तुमच्या खातीर सगळ्यां खातीर मागलां म्हळ्या परतोन मागत्या तुमी इल्ल्या जाणां मागलां मागसय उडास तोरा तुमी मागलें जाल्यार आमच्या ताळ्यांक हांय जायना नातल्यार ताळो करूंक सुरू जाता मागीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 ह्या मुखांत कितें जाता तुमकांत देवाची बेसांवां जोडून घेवंक अडकळ जाता. प्रेज द लॉर्ड. आर यू रेडी. आर यू रेडी. आर यू रेडी. येस. मगाच्या बाबडीनो आतां तो वेळ रेतेरेच्या दुसऱ्या दिसाच्या सुरवातेस तुमकां परस मेस्तांक स्वागत मागता. डिवायन मर्सी रेतेर पंगड बांद्रा मुंबय ईस्ट हांगासर आसात आमचे मोगाचे भाव आनी भयणी. देवाच्या उतराचो तशेंच देवाच्या स्तुती गायनाचो परमळ स्वाद आमकां दिवच्याक ते इतिहास. हे संदर्भात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तांकां तुमकां समेस्तांच्या तर्फेन स्वागत म्हणटा आनी व्हड संख्येन जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. ह्या रितीन देवाची स्तुती आसतली देवाचें उतर आसो नियाळ आसतलो विसाचें बलिदान आसतलें सक्रामेंताचें आराधन आसतलें आनी देवाच्या कृपेचो शिवर तुमचेर निरंतर वळशें. हे 4 घंटे कशें पाशार जातले तुमकां कळीत आसचें ना. प्रतिफळाची जावंक पावतली ही रेतेर देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ध्यान आनी मन चीत देवन ह्या रेतीन वांटेली जावया. पदऱ्याप कुमसाराक बसतात तुमी मदें मदें तुमच्या पातकांची तुमकां दूख भोगली जाल्यार उठा पदऱ्यापा लागीं वसा बोगसणें मागा पाटयेन बसा तुमची काळजां मनां उबारा आनी सोम्याची गूण करची सकत तुमचे देंवतली. थंयसर 5 जण पदऱ्याप कुमसाराक आसतले देखून सुटावे कुमसार जावचे पूण रास पडनाकात तुमी पदऱ्याप संजेर पर्यंत आसात देखून तुमी सकासवेचे रास पडचे न्ही. देवाची उतर ऐका रितीन वांटेली जाया. परत तुमकां समेस्तांक स्वागत आनी ओवर टू डिवायन मर्सी रिट्रीट टीम. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 वडा ताळ्यान हालेलुया. हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. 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 कशी आसात ऐका ना आज उपास घे. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही सांगतात नाही म्हणतात. प्रेज द लॉर्ड. आज वरतो दीस वैगी कुरपेचो काळ आसतावन सुरू जाला. रोडून बसचे न्ही
दुखांगोळून बसचे नाही बगार कुरपा जेजूची ती कुरपा अनुभव करचो वो काळ जावन आसा आणि जे कितें उणेपण आसतात काय आसा तो पयस करचो वेळ जावन आसा हालेलुया देखून उपास म्हणून बागवून बसनाकात बावन बसनाकात कितलो तुमके ताळो आसा त्या ताळ्यान देवाक स्तुती करया करतात गे जोब जाणा जोब जाणा जोबाचेर कश्ट आयले जोबाचेर अनवर आयली जोबान कितें केलें हा जोबान एक उतर सांगले कितें सांगले जाणात आवयच्या गर्भात हांव विणगो आयलो आणि विणगो हांव पाटी वेतलो देवान दिले देवान कानवेले देवाचे नाव वडलान देवाचे नाव वडलान देवाचे नाव वडलान देवाचे नाव देवाचे नाव देवाचे नाव वडलान देवाचे नाव सगळे उभे राहा अस्कत काय बघता गे हा उभे रावंक जाता इल्लो वेळ कोणा खातीर उभे रावल्यात प्रेज द लॉर्ड वैगी आमच्या खातीर उभे रावा नाकात त्या रसल्या रसणार पोसणार सांभाळणारा खातीर आमी उभे राहता हालेलुया हालेलुया सांगा देवाचे नाव सगळे सांगा देवाचे नाव हडसिल्ले जाव दापुटी म्हणा देवाचे नाव हरसिल्ले जावं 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया या मागण्याच्या सुरवेरेस 91 साम कीर्तन 90 आणि 1 सगळं बनपसंतले सुटोंक स्पेशली त्याच देवाक अर्गा दिवंक वाखाणोक महिमा दिवंक 4 तावन 8 वरां म्हणसो वो कुरपेचो वेळ आमी होगडाय नासतना ताच्या सावासान असताना कीर्तन 91 साम म्हणटा परम देवाच्या आश्रयांत आमी आसाव सर पोदेदाराच्या सावळेंत आमी वस्ती करना आसाव तो आमचे कोटे आमचे बोळ आमचे बुरुज या वेळा समर्पण कर मागया सगळो वेळ तो आमकां राखून व्हरून दी आणि तोच देव आमकां सांबाळून दवरता म्हणून तुमचो रायट हँड उबा राहा तुमचो रायट हँड वयर उबा राहा म्हज्या फाटल्यान म्हणा जो मनीस परमनाथ देवाच्या आश्रयांत रावता परमनाथ देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता आणि सर पदवेदारा देवाचे सावळेंत तो सर्वेस्पराक म्हणटा तू म्हजो आसरो आणि मुझे खोटे तू मुजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिडेंतलो आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो ताच्या पाकाटा बोदा तुका आसरो मेळटलो ढाल आणि कवच ताचे विश्वासीपण रातच्या आकाताची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना कसलीच भिरांत तुका आसची ना काळोखान भोंवतेले मारीचे पिडेक दोनपाराचे नाश करतेल्या कर्गाक तू भियोंचो नाय तुझे कुशीक 1000 जण मरून पडतीत आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 तरी तुझे सरशी कसलेंच वाईट पावचे ना खरेंच तू तुझ्या दोळ्यांनी पळयतलोय आणि नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय कित्याक सर्वेस्पोर तुजो आसरो परमनाथ देवाक तुवें तुझे खोटे करून घेतलाय कसलेंच वाईट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुझ्या तंबासरशी पावची ना तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक
आपल्या हाताने ते तुका सांभाळून धरतेले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. तरुण शिवाक आनी नागाक तूं मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. मुझे नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांबाव दिवन ताका दादोशी करता. मुझे तारण पळोवंक ताका फावो करता. मुझे तारण पळोवंक ताका फावो करता. आमेन आमेन आमेन. अर्गां तुका सोमया जेजू. होगळा तुका सोमया जेजू. स्तुती तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. हालेलुया हालेलुया. Isaiah 60 verses 1 ऐकलांगी. इजाया वचपोर 60 ओळ 1. Isaiah 60 verse 1 कितें म्हणटा? जोरान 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 हा सांगा. उठ पडजळी जा. तुझो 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 मुखार सर्वेस्पराची महिमा तुजेर तुजेर. आता तुझ्या राईटाक आणि लेफ्टाक बसा. ल्हानशें एक एक्शन करा. ल्हानशें व्हडलें कांय एक्शन ना. मागीर आमी गायन घेतले. हांव ल्हानशें एक्शन करा. तुज्या राईटाक लेफ्टाक म्हणून का. उठ पडजळी जा. सांगा. उठ पडजळी जा. तुजो उजवाड आयला. तुजो तुजो सर्वेस्पराची महिमा तुजेर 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 पडजळटा. सांगतल्यात गे सांगतल्यात गे सांगतात गे. एक पुटी सांगा मागीर आमी एक्शन करया. ओके 1 2 3 स्टार्ट. उठ तुम्ही बसून उठ म्हळ्यार सांगल्यार उठतात गे ते. हा उठोंक जाय वय गे. आतां बसा सांगतना उठा. ओके. आनी उठ्ठना कशें सांगोंक जाय. अशें उठ म्हळ्यार उठतात कोणी. कशें कमांड जाय जी वय गे. हा देवाचें उतर कमांड आसतना तें उतर काम करता. उठ समजता. उठ. हा कशें उठल्यात न्ही तुमी. उठ म्हणटना उठल्यात गे ना. तशें कमांड जाय जी. उठ म्हणटना उठोंक जाय वय गे. हा मागीर उठ पडजळी जा. तुजो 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 सर्वेस्पराची महिमा. हांवें केल्लें एक्शन पळयलें तुमी. तेंत एक्शन करा. आतां बसा. हांव सांगतना सगळ्यांनी उठोंक जाय. तुमच्या राईटाक तुमच्या लेफ्टाक सांगा. म्हाका पळोवन सांगा नाकात. हांव जाणा. तुमच्या राईटाक लेफ्टाक सांगा. उठ पडजळी जा. तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर पडजळटा. सांगतात गे. या नाका. थकल्यात तुमी. घरा या गे. थकल्यात गे. हा उपास न्ही उठोंक जायना न्ही. जाता जाता जाता. कितले तुमी नियाळ करतात न्ही तितले आशिर्वादां देव तुमकां दिता. हे 40 दीस जितले तुमी कुडीचे धंदळणी करतात तितली सकत तुमी अनुभव करतात. करतात गे. भरवसो आसा गे. भावार्थ आसा गे. विश्वास आसा गे. देव सांबाळटा गे. देव राखता गे. देव बेसावांनी भरता गे. फाटली उलोवंकूच उलयनात. हॅलो प्रेज द लॉर्ड. हात वयर करून प्रेज द लॉर्ड. वा व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हाल्या 2 पटी या. प्रेज द लॉर्ड. बरें लागता फाटल्यान पळया पळया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हा आतां सांगतात गे. हा 1 2 3 म्हणटना सांगूंक जाय. ओके. हा 1 2 3 स्टार्ट.
समजलें गे न्हिदलो कोणी उठलो गे ना आमी कशें सांगलें उठ पडजळीत जा वय गे हा किती तरी कमांड आसाचे वय गे न्ही आवय बापूय भुरग्यांक कशी कमांड करताले वच रे लिसांव कर रे तशें उठ म्हळ्यार देवाच्या उतरान ती सकत आसा ती अनुभव करतना ऑटोमॅटीक आमच्या कुडीन काम करता बसा बसा तुमकां इल्लें एक्सरसायज करता जायत गे हां हां स्टार्ट 1 2 3 स्टार्ट व्हेरी गुड आणि एक लास्ट पुटी बसा आणि एक लास्ट पुटी ओके या 1 2 3 स्टार्ट व्हेरी गुड आता इल्लो ताळो सुटलो न्ही अशें कंटिन्यू सांगता सांगता ना ऑटोमॅटीक 8 वरां म्हणसर आमचो ताळो सुडाळ जाता प्रेज द लॉर्ड कित्याक आमी कंटिन्यूस कितलेशे वर्सां जाता न्हू अशेंत मागणें करना आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आता तुमी एक एक्शन सॉंग आयकलां वय गे दिसुदेला दीस आता दिसुदन जाला वय गे देखून आमी दिसुदेला म्हणून हांव काले म्हणटा हांव उठ परजळी जा उठ परजळी जा तुजो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदार जेजू आयला जायत गे सांगूंक करूंक जायत गे हां आमचे बाय बरें म्युजीक दिता तेन्ना आमी नाचतना ताकाय नाचोंक जाता ओके हां स्टार्ट ताळयो उठ परजळी जा तुजो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उठ परजळी जा तुजो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला परत एक पुटी उठ परजळी जा तुजो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया मोगायला मोगायला एकामेका हात दिया एकामेका सेकंड करा एकामेका सेकंड मोगायला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला मोगायला एकामेका सेकंड करा मोगायला सर्गीचो मोग आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू परत एक पुटी मोगायला सर्गीचो मोग आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया उजवाड आयला सर्गीचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला
जेजू आयला सोडवंदा जेजू एकमेका दाखवून सांगा उजवाडायला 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 संसाराचो उजवाडायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया उठ पडझडीचा तुझो उजवाडायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उठ पडझडीचा तुझो उजवाडायला जेजू जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उठ पडझडीचा तुझो उजवाडायला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया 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 कंटिन्यू स्तुती करते राहा 1-2 मिनिटं स्तुती करते राहा तुमच्या जीवितान तुम्ही आजपा विजविता घडतील देवाचे उतर जेन्ना तुमच्या जिबेर खेळटा त्याद्वारे आमकां सकत मेळटा फळ मेळटा तो रायाचो राय दनियाचो दनी सत्यवन देव बोलवून देव तुमकां आशीर्वादांनी भरता कृपेन भरता सत्यान भरता ओ कृपेचो काळ आज पहिल्या दिसा सत्यान भरया बोलान भरया तोच जेजू आमकां राखतलो आमकां सांबाळटलो हर एक वायटांतून विघ्नांतून अनमारांतून कश्टांतून प्रॉब्लेमांतून पिडेंतून निवारतलो त्याच जेजूच्या आश्रयाकार आमी आयल्या त्याचे उतर आमी आयकोंक आयल्या त्याच्या उतराची गोडसाण साकोंक आमी आयसता आसतना त्याच्या उतराची बोलवत जावन आमी रावया आणि कधीच तो वायट सकत आमकां हात लावची ना कित्याक म्हजो देव म्हज्या पक्षांत आसा म्हजो देव म्हज्या पक्षांत आसा म्हाका कोणाचे भेना भिरांना कावजेडी ना कित्याक म्हजो देव म्हज्या सवे आसा म्हज्या सांगात आसा म्हज्या उजव्याक तो आसा तोच जेजू आज म्हाका आदार दितलो बोल दितलो घटाय दितलो सकत दितलो सगळे म्हजे उणेपण हसकत काय पयस करतलो हालेलुया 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 अर्गा तुका सोम्या जेजू होगलाब तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया एक घडीभर शांत रावया पवित्र आत्म्यान भरया आमी देवाचे उतर आयकोंक येच्या पयलेंच तस पवित्र आत्मा आमकां आदार दितलो त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान भरतना कधीच वायट सकत आमचेर हात लावंक जायना कित्याक तो म्हजो जेजू म्हज्या सवे आसा म्हाका आदार दितलो म्हाका राखतलो म्हाका सांबाळटलो हर एका दिसा म्हजो पोस करतलो म्हजो जेजू जाणें बसयला हांव तुमकां अनाथ भशेन सोडून वचना बगार हांव परतून येतलो हांव जाणा सत जिवितांनी वाट म्हज्या मरिपात गेल्या शिवाय कोणी सर्गाच्या राजान बापा सरशी वचोंक जायना तीच जावन आसा सत जिवितांनी वाट त्याच जेजूच्या पवित्र आत्म्यान भरया तो पवित्र आत्मो आज आमकां शिकयतलो तो पवित्र आत्मो आज आमकां मजत दितलो तो पवित्र आत्मो आज आमकां बुजवण दितलो जावं पुरो रडणे रुदान दूख आसा आज तो बुजवण दितलो आमच्या जिवितान नवे साव आमी आज आपणायतले या दुसऱ्या दिसा रेतेरीच्या वेळार आज आमी नवे सावन भरतले स्पेशली आज प्राचिताचो पयलो दीस देवाच्या कृपेन भरूंक आमी तयार जावया देवाच्या उतराची गोडसाण साकोक आमी तयार जावया
पवित्रात्म्या देवून ये पवित्रात्म्या देवून ये पवित्रात्म्या देवून ये मुझे पवित्रात्म्या देवून ये पवित्रात्म्या देवून ये पवित्रात्म्या देवून ये परत एक पुढे सांगा पवित्रात्म्या देवून ये पवित्रात्म्या देवून ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये पवित्रात्म्या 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 देवून ये हालेलुया होसाना हालेलुया होसाना हालेलुया शु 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 हालेलुया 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 जेजू तू बोपोद्वेदा जेजू तू सर्पोद्वेदा जेजू तू सर्पोद्वेदा जेजू तू सर्पोद्वेदा जेजू तू सर काकुलदार जेजू तू सर काकुलदार जेजू तू सर काकुलदार जेजू तू सर काकुलदार हालेलुया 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 शांत राहा पवित्र आत्म्यान भरलेली आम्ही देवाचे उत्तर ऐकूंक तयार जाऊया सक्कड बसात Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan Jesu. Mogachano. पवित्रत्मो खंयच्या दिसा अपोस्तलांचेर आनी मरियमाचेर देवलो सो धर्मच्या कृत्य पुस्तकांत कितले पेंटेकॉस्ट आसात हाऊ मेनी पेंटेकॉस्ट इन द एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स एकतगी तुमचो वांजेल उक्त करा चॅप्टर 2 पेंटेकॉस्ट पवित्रत्मो देवलो Chapter 4, verse 34. Acts of the Apostle, chapter 4, verse 34. हे परी ते मागणे करीत असताना ते जोमो जाल्ली सुवात सगळी हल्ली ते सोमेस्त आत्म्यान भरले आणि धैर्यान देवाचे उतर प्रगट करूंक लागले हालेलुया हालेलुया एक पावटी नाही Acts of the Apostle 52 times पवित्रत्म देवलो एक ताळयो दिवा मोगाळ भावन आणि बहिणींनो हालेलुया हालेलुया आज तुम्ही देवाक पवित्रत्म्याचे काम एकच देवाक जेजूक महिमा दिवचे जेजूक महिमा दिवचे इतले जणांनी तुम्ही बरें कर ॲक्शन सॉंग कर जेजूक महिमा दितना कोण काम करता पवित्रत्म हालेलुया हालेलुया अर्गां जेजू होगळाप जेजू देखून मग न्हू पेंतेकोस्त त्या दीस जाल्ले मात्र न्ही आजही जाता ह्या घडये जाता इट इज अप टू यू देखून आज सगळं हे कितें सेशन आसा सांजेर 8 वरां पर्यंत देव आमकां पवित्रत्म्यान बरो दी मोगच्यो न्हू आज 3 संगती आमी आयकत हांव खंयची एक मागणे उपास दान धर्म होय गी ह्या करजमाच्या काळार आमी हे करूंक वेता हांव आज पदऱ्याक म्हणालो आमी तनी संगती विशीं थोडे माहिती दितले हांव तूं दान धर्मा विशीं उलय तूं दान धर्मा विशीं उलय म्हाका न्हू ह्यो विशय इल्लो कश्टांचो उलोवचो
कित्याक म्हळ्यार उठल्या बसल्यार पाद्र्याब पैसे तिसारता तो विषय नाही आनी खंयचो विषय आमचे ॲटिट्यूड करिज्माच्या काळार व्हॉट इज आवर ॲटिट्यूड टुवर्ड्स मनी अँड पोझेशन. करिज्माच्या वेळार हेरा वेळारय तशेंच देखून प्रत्येक आमी खंय वचचें म्हळ्यार आमकां बायबल कितें सांगता. आमचे कडेन पयशे आसात, पयशे आमी खंयच्या लेखान पळोवंक जाय. देखून काडा तुमचें पवित्र पुस्तक काडा, जुवांचो वांजेल जॉन chapter 13 verse 29. John chapter 13 verse 29. One of you please. John chapter 13. हे सगळं उडास दवरा. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसतली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळांक कांय इल्लें दी. आयना परबेक कितें गरज आसा तें घे आनी दुर्बळ्यांक इल्लें. हें उतर जेजू जुदासाक हर एक पटी सांगतालो. कितें गरज आसा तें घे आनी दुर्बळ्यांक इल्लें. हालेलुया. द एटिट्यूड ऑफ जीसस टुवर्ड्स मनी इज दिस वन. पयशे म्हूण येता आसतना जेजू केदाळाय म्हणटालो गरजेचें घे आनी दुर्बळ्यांक इल्लें दान दी. प्रेज द लॉर्ड. आमी दान करीजे म्हणून सांगलो जेजू ताच्या जिवितांत एक प्रिंसिपल दवरलें ताणें. गरजेचें घे. आज ऑनलायनचें युग आमकां कितेंय ऑनलायन सोबी दिसता तें म्हाका गरज आगी नांगी म्हणून कळयत ना. आमच्या घरांनी आमी ऑनलायनांतल्यान हाडून घाल्ली कितली वस्तू वापर नासतना उरल्या सांगा. कितली वस्तू ना आमी एक पोटींग घालूं ना. कितल्यो वानो आमी एक पोटींग घालूं ना. आमचें एटिट्यूड इल्लें बदलिया. जर म्हाका गरज आसा तें हांव घेता आनी कितें मनी दुबळ्यांक दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक म्हाका उडास आयलो पयशाचे विशीं उलयतना. एक फन इल्लें कॉमेडी न्ही घेयनातल्यान न्हीद येता. एकल्या मनशाक एका कोरडाची लॉटरी उठली. एका कोरडाची. पूण ताका इल्ले काळजाची इल्ले प्रॉब्लेमात. बायलेक कळीत आसा म्हज्या गोवान लॉटरी काडल्या पूण लॉटरी मेळ्ळ्या 1 करोड. पूण आतां गोवाक कळल्यार हार्ट अटॅक जावन मरत म्हणल्यार बियान ती लॉटरी तिकेट काडून पाद्र्याबा कडेन गेली विगारा कडेन. म्हणाली फादर म्हज्या गोवाक 1 करोड लॉटरी उठल्या. हांवें शेंत वचून सांगल्यार पडटा तो मोरोंक. तुवें हळू ताका इल्लें समज सारकें सांग जाय फादर. पाद्र्याब ओप्पलो आनी दुसऱ्या दिसा आपण व्हरून गेली ती दादल्याक. पाद्र्याबान म्हळें मार्सेलाम चिंत्या तुवें एक लॉटरी काडली. वय फादर हळू चिंत्या तुका एक इल्ले पयशे तांत लॉटरी मेळ्ळे तूं कांय अर्दे इगर्जीक दिताय गी. वय फादर दिता. चिंत्या तुका 1 करोडाची लॉटरी उठली 50 लाख तूं इगर्जीक दिताय गी. 50 लाख काल्याक फादर हांव 1 करोड दिता. हें आयकून फादरा पडून गेलो. पाद्रा बघता हार्ट अटॅक आयलो. ह्या करिज्माच्या काळार मरी कुर्सामळी उबी आसली वय गी. मनशाक आमकां कितलेंय दूख सोसूंक सकत दिल्या देवान संतोष न्ही. God has given us the power to our heart to endure any kind of pain. पूण संतोष न्ही. एकतपडी संतोष जाल्यार मनशाक कितें जाता? हार्ट अटॅक जाता. देखून ते पाद्र्या बाकी जाता तुमकांय जाता सगळ्यांक जाता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आयचे दिसा आवर एटिट्यूड टुवर्ड्स मनी इज द एटिट्यूड ऑफ जीसस. देखून हे करिज्माच्या काळार दिवचे म्हणटात. परवां आमी करिज्माचे 40 दीस जाल्यार मागीर तुमी उरोवनी एक गरजेक तें जाय बरें आमकां. आतां रियल दिवचें म्हळ्यार कितें? हे गजाल म्हज्या बायबलान हांव केदाळ एक लेटर दवरता. म्हाका तें 2014 आयिल्लें. ताच्या पयलें आयिल्ल्यान हे माल्टा तावन आयिल्लें. हें पोरणे जालां दिसता मग तुमकां. माल्टा तावन आयिल्लें. माल्टा लिओनार्डा बास्सारान म्हाका बरयलां. तांत बरयलां
पुता तूं कोण म्हाका कळीत ना, हांव नेना. म्हाका 14 जाणां भुरगीं, 2 चेरके, 2 चेडवां, म्हजो पती अंतरला. म्हजे पूत 2 जण ऑटो चलयतात, टॅक्सी चलयतात. म्हज्या एका धुवेक उलोवंक आनी आयकूंक शकत ना. म्हजी एक धूव सिस्टर जाल्या. देखून म्हज्या भुरग्यांक एर कट्ट दिनासतना उरयलेले पयशे तुज्या शिकपाक हांवें दान दिल्यात. कितले? 70,000 रुपीज. बरें करून शिक, बरो पाद्र्याप जा. म्हज्या सेमिनरीच्या शिकपाक 2000 2007 म्हणसरी लिओनार्डा बास सरान कश्टांचे पयशे दान दिले माल्टातावन. हालेलुया, हालेलुया. आतां ती सरकार आसा, खंडीत ती संतोष पावता. म्हाका भावन आनी भयणीनो, हांगासर मंगळूर, उडपी देशेंतून कितले जण याजक जाल्यात. तांकां सोमेस्तांक शिकयलें कोणें? माल्टाच्या दुबळ्या लोकांनी. हो स्पिरीट खंयच्यान आयलो? हो आजकालचो स्पिरीट न्हय. Acts of the Apostles chapter 28. Acts of the Apostles chapter 28 काढा. 28. पाऊल आनी 247 जण आसले ते तारून फुटले. माल्टाच्या द्वीपाच्या लक्षार्थ फुटले. ते सगळे उपेवन माल्टा द्वीपाक पावले. एकलोय मोरो ना. पूण ते 28 चॅप्टरान माल्टाच्या लोकांनी तांकां स्वागत केलो आनी जोर हिंव जाताले आनी पिरी पिरी पावस येतलो देखून तांकां उजो करून तांकां जाय जालें गरजेचें दिलें. पळय 2000 इयर्स एगो तांणी दिलें. तो स्पिरीट आजून थंयसर जिवंत आसा. दिवचें. ल्हान ल्हान भुरगीं सयत मिसावांच्या आयतारा सांगाता येतात. कितलो पयसो जमो करूंक जाता, कितले जाणां याजकांक शिकोवंक जाता, तितले ती प्रयत्न करतात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. माल्टाची तितली दुबळी आमी न्हय. भावन आनी भयणीनो, दिवचें म्हणटना जायते संगती आसात. थोडी उरोवन दितात, थोडी उश्टें दितात. थोडी पुसून दितात, थोडी पुरपुरोवन दितात. थोडी उश्टें दितात आनी थोडी उरोवन दितात. आज खंयच्या मापान दिवचें? खंयच्या मापान दिवचें? देखून हांगासर बसलेलीं तुमी एक उतर उडास दवरा. कोरीन घरांक बरयलें पयलें पत्र chapter 4 verse 7. Corinthians chapter 4 verse 7. हेरंप्रास तूं वड म्हूण कोणें तुका सांगलां? Yes. तुजे कडेन तुवें घेनातलें तुजेंच म्हणलें कितें आसा? परते सांगा. तुजे कडेन तुवें घेनातलें तुजेंच म्हणलें कितें आसा? हालेलुया, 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 हालेलुया. हांगासर इतली जाणां बसल्यांत. तुमचे लागीं हेरांत हांव घेनातलें तुजे लागीं कितें म्हणी आसा? एक संगत सांग म्हाका. खंयची म्हणी एक संगत आसा? ही कूड म्हज्या आवयन म्हाका दिली. हो स्वास म्हाका देवान दिलो. हे खान हे धरतेन म्हाका दिलें. आनी हांवें कितें जंब करचूं? कितें आसा म्हजें तें सांगा म्हाका. म्हजेंच म्हणलें कितेंच ना. म्हजेंच म्हणलें कितेंच ना. देखून देवान दिल्लें देवाक दी. देवान दिल्लें देवाक दी. रायाक दी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी म्हणटा खरेंच मात आमी अर्द घंटो चड मागणी करता. सगळ्या बायबलान तुम्ही पळया, सगळ्या बायबलान तुम्ही पळया. तुम्ही म्हजे सांगता 1 घंटो मागा, 2 घंटे मागा म्हणून बरोवंकूच ना. खंय म्हणी बरयलें आसा? गेसेमनी म्हळ्यार जेजून शिसां कडेन एक रिक्वेस्ट केलें. कितें रिक्वेस्ट? 1 घंटो? ती बायबलांत आसल्यार म्हाका सांगा. बायबलांत मॅथ्यू चॅप्टर 26. मॅथ्यू चॅप्टर 26. ओपन या बायबल. Matthew chapter 26. Let me tell you the exact word. Verse 38.
आणि पेद्रूक आणि जेबेदेवाच्या दोघा पुताक सांगाता घेऊन या तो मुखार गेलो. आ दुखेस्त आणि कंतिश्ट तो जाल्लो यस आणि तांकां सांगी लागलो, आ मुझे काळीज दुःखान भरला आणि हांव मोडताशें म्हाका भोगता. या तुम्ही हांगाच रावा तुम्ही हांगास रावा रावा आणि मुझे सांगाता जागरण आणि करा. म्हजे सांगाता जेजून म्हजे पासत मागा म्हणून बरयला नो. जेजून लूक चॅप्टर 1 वर्स लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 कितें म्हणला? लुकाचे सुवार्तेन चॅप्टर 18 वर्स 1 कितें म्हणला? जैर सुखान असताना जैर सुखन असताना सदांच मागणे करीत सदांच मागणे करा. हालेलुया हालेलुया. देवाक दिवचे म्हणल्यार ह्या मापान दी. जर तर तुझ्या घरात तू चिंताय हांव अर्द घंटो मागणे करता, जेजून म्हाका हांगा राव आणि म्हजे सांगता जागरण कर. धैर्य सुखय नासतना सदांच म्हजे पासत माग. हालेलुया हालेलुया. देखून मगळ भावन आनी भयणीनो, देवाक दिवचे म्हळ्यार 24/7. जर तर तू म्हणटाय हांव 2 घंटे मागणे करता, युजलेस. सदांच खुशाल बरी जाया. कळन असताना मागा. देवाक दिवचे म्हळ्यार म्हजे जिविताचे 24 hours आणि 24 hours हांव देवा सांगाता रावता. तुम्ही हांगा रावा आणि जागरण करा. एव्हरी मोमेंट ऑफ युअर लाईफ इज विथ गॉड. इवन इन स्लीप यू आर विथ गॉड. न्हिदेन ती तू देवाक दी तुजें सर्वस्व. तू देवा सांगाता राव. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मगळ भावन आनी भयणीनो, आज आमच्या कुडींत कळन आसतना कितें जाता? आमच्या कुडींत कळन आसतना कितें जाता? काळीज बडयता ना कितें म्हणटा? आमची आतांची नाडी बडयता. ओके, आमी उस्वास जेजून आशिल्लें तें. जर तर तुजे कुडींत कळन आसतना दोळे ब्लिंक जातात, उस्वास सेवताय, तुजे मागणे ते परी जावंक जाय. करेज मांत लेट अस स्टे विथ द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. न्हिदेंत तूं देवा सांगात आसाय गी? हॅलो, न्हिदेंत तूं देवा सांगात आसाय गी? आतां हांव इतल्या वर्सां न्हिदलां. म्हाका 48 वर्सां जातात परवां. म्हाका न्हिदेंत एक पटी हार्ट एटॅक जावना. न्हिदेंत म्हजो उस्वास रावोना. न्हिदेंत म्हाका सोरोप येवन साबोवना. हांव भायर न्हिदलां थोडे पटी कारण नटल्या वेळा. न्हिदेंत म्हाका झगड्याने मारोवना. म्हाका जागो आसतना 2 फावटी एक्सिडेंट जाला. जागो आसतना 2 फावटी एक्सिडेंट जाला. जागो आसतना रुखाच्या फांट्यातान वयर सकयल पडलो हांव. जागो आसतना उदकान पडोवन मोरोंकूच जाल्लो 2 फावटी. जागो आसतना पेटोवन सापला म्हाका. जागो आसतना म्हज्या पांयाक जीवदाळीन रेवड घाला. न्हिदेन कांय जावना. न्हिदेन कोण आहा म्हजे सांगाता? तुजे सांगाता कोण आसा? तूं आसाय गे? आर यू विथ गॉड? एकलो मनीस न्हिदेन ती देवा सांगाता न्हिदी ताणें देवाक दिली. कोणे? जॅकोब न्हिदलो. निसन पळयता तो सपनांत. ताची निसन आकाशाक लागता, सर्गाक लागता. असो अर्थ इतल्यांत तो न्हिदेन कोणा सांगाता आसा? आय गिव युअर लायफ टोटली टू जीजस, नॉट 2 hours. दिवचें म्हळ्यार हें. हे गजाल तुमकां सांगता. हांवें परत पेपरार वाचलें, तुमी आयकलें जाय. इट इज व्हेरी गुड न्यूज. खंयचें म्हळ्यार त्या स्त्रियेचें नांव कितें म्हळ्यार हुच्चम्मा. कोणे म्हण आयकलें गी? कोप्पळा गांवची दुबळी इस्कॉलान बिसी उटा करता ती. तिचो घोव सरलो. 2 एकर जागो आसुल्लो. त्या 2 एकर जागो त्या गांवांत, कोप्पळा गांवांत इस्कॉल नातलें तिणें सरकाराक बरोवन दिलो. 2002 2003 बरें इस्कॉल बांदलें. त्याच इस्कॉलांत बिसी उटा करता आनी जेवता. तिचो जागो भांगरा सारको जागो तिणें भुरग्यां खातीर दिलो. ताळयो दिवं मोगाळ भावन आनी असले मनशां आमचे थंय जियेतात. दॅट इज गिविंग. हालेलुया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. देव भयंकर दुबळो. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार देवा लागीं कितेंच दिवंक ना. आसलें तर एक पूत तोय आमकां दिलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, दिवचे म्हळ्यार थोडे पटी थोडे पयशे दिवचे नो, ते न्ही.
ಯಾರ ಹೊಲ ಯಾರ ಮನೆ ನೆಚ್ಚಿಕುಂತೆ ಸುಳ್ಳೇ ಎಲ್ಲ, ನಾನು ನನ್ನದು ಅನ್ನುತ್ತೀಯಲ್ಲ, ನಾನು ನನ್ನದು ಅನ್ನುತ್ತೀಯಲ್ಲ. ನೀ ಹೋದ ಮೇಲೆ ಇದು यारा पाला. देखून जायते पोटी आम्ही दिवचे म्हणत असताना दुसऱ्याच संसारात आसाव. रतन टाटा एक पोटी एका दुबळ्या आश्रमात गेलो. ते 125 पायनातली भुरगीं आसली, सोलोंक जायनातली भुरगीं. 125 भुरग्यांक ताणें कितें केलें, व्हीलचेअर दिलें. व्हीलचेअर दिलें. ती भुरगीं व्हीलचेअरार इशीन तिशीन सकाळीं जावन भोंवली. फर्स्ट टायम एक संवसारांत आमी चल्ल्या म्हणली खुशी तांकां. आनी सांज जाताना रतन टाटा ते आश्रम सोडून वेता आसतना एकलो भुरगो धांवन येता, ताच्या हातान घट्ट धरता व्हीलचेअरार आनी ताचें तोंड बरें करून पळयता. रतन टाटा विचारता, बाबू तुका म्हजे तन आनी कितें जाय? व्हीलचेअर दिला आनी तुका कांय जाय? म्हाका कितेंच नाका बाबा. अंकल म्हाका तुजें तोंड बरें करून पळोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हांव सर्गाक येताना थंय तुका थँक्यू म्हणूंक जाय. थाळयो देव मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हांव सर्गाक पावतना थंय म्हाका थँक्यू म्हणूंक जाय तुका. दिल्यार तशें दी. आजकाल कितें जाता आमच्या समाजांत आमी दिवच्यांत हुशारां. आमी कॅथोलीक कोंकणी लोक आमी दिता. हांगा बोवारी आसची इस्कॉल तुमचें दानान दिल्लें. थंय पाद्र्यापाचें नांव बरयलें जावं पुरो, बिस्पाचें नांव बरयलें जावं पुरो, तांणी मुखेलपण दिलां. पूण तुमचे कश्टांचे हो जागो तुमचो. एक हॉल आसा तें तुमी दिलें, कश्टान दिलें. आमी दिवच्यान मुखार आसाव. देवा करगा तसलें एक कॉन्शियस आमच्या काळजांत घाला देवान दी जाय म्हणून. पूण आतां खरेंच मेळतना खंयच्या तरान दिवचें, खंयच्या तरान दिवचें. दुसरेंत एक एटिट्यूड म्हळ्यार हांवें दुसरेंत पळया, म्हजी कूड म्हजी आस्त न्हय. कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 कोरिंथकारांक बरयलें पत्र चॅप्टर 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6. तुमचो बायबल उक्तो करा. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 19 and 20 वाचा. तुमची कुडी पवित्रत्म्याचे मंदिरा म्हूण तुमी नेणान घे. तसोच मग तुमच्या थंय वस्ती करता न्हय. वय देवानंच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. येस, तुम्ही तुमचीच आस्त न्हय. तुम्ही तुमचीच आस्त. हांगा बसल्ली तुमी तुमचीच. देखून आज घरा वचून तुमच्या पतीक पळया. म्हजो पती, म्हजीं भुरगीं, म्हजें घर. अरे तुजी आस्त न्हय. हांव म्हजी आस्त न्हय. म्हाका कोणें मोलाक घेतला. ही मोतीन बरें वचून दी. ज्या संगतीर तूं तुजें नांव बरयताय तें कार तुजें नांव बरयताय. आस्त तुजें नांव बरयताय. घराच्या रेकॉर्ड्सार तुजें नांव बरयताय. भावन आनी भयणीनो, तांतू मात्र बरोवंक जाता, हांतू बरोवंक जायना. ही तुजी आस्त न्हय. तूं तुजी आस्त न्हय. तुका कोणें मोला घेतला. ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ಆತ್ಮದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ. हालेलुया, हालेलुया. देव कितलो बरो पळया. देव कितलो बरो म्हळ्यार देव दितना 100% दिता. कोणाक म्हणे हांगा जल्मतना 50% दिश्ट आशिल्ली गी. 100% आशिल्ली मू. कोणाक म्हणे हांगा जल्मतना 50% हार्टाची भलायकी आशिल्ली गी. 100% आशिल्ली मू. कोणाक म्हणे हांगा जल्मतना पांयांक 100% भलायकी नासतना जल्मली आसात गी. गॉड गेव यू 100% रायट. तुमकां दितना पवित्रात्मा 100% दिलो गी ना. आतां खंय गेलो? बसा हांगा बसली. म्हाका सांगा म्हजे ती 100% भलायकी आसा देवान दिल्ली म्हूण. 100%. You have 100% holiness. 100% holiness you have. हांगासर कित सकाळी संजेर कोण पुरो एक्सरसाइज वॉकिंग येतात. हात वयर घाला. वॉकिंग येतात. तूं येताय न्ही. 100% म्हाका भलायकी जाय न्ही गी. हालेलुया, हालेलुया. दोळ्यांत एक किसर पडटा न्ही गी. ल्हान कोयर पडटा. दोळो कितें करता? ब्लिंक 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 उदक येता. कोयर भायर येता.
आमच्या कुडींतलो बरो प्युअर पार्ट म्हळ्यार दोळो, तातूंत एक चूर मेळे उरोंक सोडिना तें. सांगा म्हाका, दोळ्यांतले किसर डेंजरस की काळजांतले पाताक डेंजरस? तें काणकोण 6 months म्हज्या काळजांत दवर हांव रावता, 1 वर्स रावता, म्हाका कांय बगना. तें दी, तें दी तूं देवा. पथकाचे संदर्भ येतात, तें दी देवाक. संपूर्ण दी. एका भुरगे कडेन 5 उंडे आसले, 2 मसली असल्यो, ताणें स्वार्थ करूं ना. जर तर हांवें पुरो दिल्यार म्हाका जेवंक उरता की ना, की एक 3 दीव येता आसले. ना, तो पुरो दिता. देखून गॉड वर्क्स मिराकल्स थ्रू वॉट यू गिव टू हिम. जेजूक अशें मिराकल करूंक जायना. काना शहरान जेजून उदक भरूंक सांगलें, मिराकल करीत आसलें न्ही. तूं कितें दिताय तांतू देव मिराकल करता. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू. देखून तूं कितें दिताय तांतू देव आजाप करता. सेकंडली, म्हाका शोनो, जर तर कितें मनी दितना तुका दुखना तर तें दिवलेंत न्हय. कुर्चार दुखांत मरी एक जेजून आमकां दिलो वय की न्ही. दूख बगलें गी ताका, दूख बगलें गी. कितें म्हणटा? हालेलुया. दूख बगलें गी. दुखान दिल्लें गिफ्ट तें. बेतलेहेमांत कावनेर मरयेन दुखान जेजूक आमकां दिलें, दूख बगलें तिका. देखून तूं कितें दितना बरोवन उमतल्यांत दिताय तर तेंय दिजे आमी, पूण तुका इल्लें दूख बग जाय. देर इज अ ब्लेसिंग इन ब्रेकिंग. देर इज अ ब्लेसिंग इन ब्रेकिंग ऑलवेज. जेजून उडो घेतलो आनी मोडलो, देर इज अ ब्लेसिंग. जर तर ह्या कर्जमाच्या काळार तुका कांय दुखना, परवा एक लास्ट दीस एक कावरांत थोडे पयशे घालून दिजे, ते जाय, नाका म्हणून न्ही. जर तर तुका कांय दुखना तर मिनींगच ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून आज काल आमी देवाच्या उतराविशीं उलयताल्या. आज आमी दिवचे विशीं उलयतना संजेचे मागणे मोगाळ भावन आनी भयणीनो, थोडो वेळ सड बशी आमी. इल्लें दुखोत, इल्लें दुखता तें सड बसतना मागणे करूंक. जेजू म्हणटा, तूं मागता आसतना तुज्या कुडा भितर वच, दारां दांप आनी तशें मागता गे आमी. आमी प्रयत्न केल्ले आसा गी. हां, ह्या करेज मान देवाक तो वेळ दिवया. सम मोर टायम. तुज्या कुडा भितर वच म्हळ्यार ती घरच्या कुडा भितर न्हय तो म्हणटा. हां, भितर वच, दारां दांप. आमचो दोळो एक दार वय गी, ताचे भितर भितर येता न्ही. कान एक दार, तोंड एक दार. देखून मागणे करच्या पयलें कितें दांकीचें? कान दांप. देखून तुजें मोबायल कितें कर? सायलेंस कर. इट पेन्स यू. या, पुट इट ऑफ. गिव टोटली 100% टू गॉड. गिविंग अँड प्रेइंग गोज टुगेदर. 100% तुझे मागणे आनी दान धर्म देवाक पावलें. कोणाक म्हणलें तें? Acts chapter 10 कर्नेलाक म्हणलें तुझे मागणे आनी दान. देखून म्हाका चोनो आज दान धर्मा विशीं उलयता आसतना पयलें बस देवाक 100% देवाचे देवाक दी. 100% दी. तुजो कान बंद कर. तुमच्या घरा दार उक्तें आसल्यार जळारी भितर येतात गिना, येतात गिना. तो पळयता गी, ओ ग्रेस्ताचे गरगी, दुबळ्याचे गरगी, हांगेर मासरांदलांगी नांगी, हां, हांगेर नितळलांगी, ते पळयता की जळारी. ही वेट्स ओनली फॉर ए ओपन डोर. देखून आजकाल आमच्या घरांनी मागणे करता हांव, ना म्हणून हांव करता. 15-20 मिनटां आमी मागणे करता, पूण विथ ऑल द डोर्स ओपन, केप्ट ओपन टू द सेटन. क्लोज ऑल द डोर्स. थोडे पडे थोड्या घरांनी टिका करची न्ही. एक कितें आसता, तांकां एक पेटो आनी एक माजर आसता, ते सांगात जाय आमकां. कित्याक म्हळ्यार मनीस नाटल्यार मन जाती म्हण आसता. सगळें तेर्स मागून कोणाक पळोवन म्हणटात ती, हां,
पेटाक पळोवन की माजरांनी म्हणटात फादर आमच्या घरा माजरी मागता, तो मागना, तो माजराकच पळयता. देखून आज डेडिकेट ए क्वालिटी टायम टू जीसस, क्वालिटी टायम. इल्लें दुखोत आमची इल्ली टीव्ही बंद कर थोडा वेळ. या खरेच माझ्या काळार दिवचे म्हळ्यार तें दिवया आमी देवाक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाच्या भावांनी जो सुराती करता देवाक दिवंक तो दुबळोच उरता. आज हांगा म्हाका मस्त खुशी भोगता. कित्याक म्हळ्यार तुमी ॲक्शन सॉंग करतना सगळे तुमचे हात उखलतात, तुमची मनां उबारतात, संतोशान तें करतात. ते करूंक बायबलान फरमायलां तें दी तूं. कित्याक म्हळ्यार तुजे कुडीचे हर एक विश्वे देवाक आमी महिमा दिवंक जाय. हर एक विश्व्यांनी. देखून पळया सिराकाचे ग्रंथ 43, सिराक 43 वर्स 30. वर्स 30. सर्वेस पोर तुम्ही करतात ते स्तुती प्रास वरतो तरी सर्वेस पोर तूं करताय त्या स्तुती जगी कितलोय वरतो. ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. ताळे उबारा. फर्स्ट तुमचो ताळो 100% देवाक दी. सेकंड ताची स्तुती करताना सगळी तुमची सकत वापर. ताची स्तुती करताना सगळी तुमची सकत. हांगा एकलो भाव आसलो, तुजें नांव कालें बाबा? एल्डन. ताणें कितले सुबीत डान्स केले न्ही. सगळी कुडीन ताणें देवाक महिमा दी. हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाची स्तुती करताना सगळी तुजी सकत वापर. नेक्स्ट थका नाकात कित्याक तुम्ही शेवटाक पावचे. कित्याक तुमी शेवटाक पावचे ना. देखून मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो आज दिवचें म्हणटा आसतना खाली डोंट कॉन्सन्ट्रेट ऑन मनी ऑर सम थिंग्स. पयिल्लें खरेंच मातच्या काळार जायतीं जाणां आमगेर एक दीस हांव रजेर घरा गेलो. घरा येतना माय भितर आशिल्ली बागला कडेन एक भुरग्याक कानून एक स्त्री आयली, मागतली आयली. येनाद्र कोडी म्हणाली हांवें थंय मेजार 5 रुपये आनी 2 रुपये आसले. देखून ते काडले आनी त्या स्त्रियेक दिले. ती गेटींतल्यान भायर वेताना म्हजी माय धांवून आयली. भितर कांय मासली सुटी करताली, धांवून आयली. तिचे कडचे 7 रुपये पाटी काडून गेले. म्हाका बेजार जालें. माय 7 रुपये कित्याक पाटी काडून गेले? भितर धांवली. 30 रुपये हाडून आयले. पुता ताणें वर्साक एकच पटी येवचें. तिणें वर्साक एकच पटी येता. देखून तुजे 7 रुपये पावना. हांव पाद्र्याप जावन म्हाका ही गजाल समजवना. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो आमच्या घराच्या बगलेक एक स्त्री आसली. ती कोणी नासलें. निमाण्या दिसांनी सुमार तेंप ती कसतली. म्हजी शेजारची म्हजी माय आनी सगळीं सांगाता मेळोन तिका नानयताली, तिची रुवां नितळ करताली. इज इट गिवींग? दिताना दुखता, घरा येवन जेवंक जायना, कळिता. एका सुवातेर हांव आसलो. त्या सुवातेर कुश्ठरोगाची आस्पत्री आशिल्ली. हांव 6 म्हयने कुश्ठरोगीच्या लोकां सांगाता जियेलां. देखून तांची ती कश्ट म्हाका कळीत आसा. 5 वर्सां एड्स पिडेस्त सांगाता हांव रावलां. म्हाका कळीत आसा म्हणजे दूख कितें म्हणून. कॅन्सर पिडेस्त आसा. ताच्या आस्पत्रेच्या बेड्डाच्या सायडीन तुका कितले वेळ रावंक जाता? 2 निमिषां, 3 निमिषां. त्या कोव्यान ताची सिस्टरां कुश्ठरोगीच्या गायांतून किडे काडचे हांवें पळयले. म्हाका 3 दीस जेवंक जावना. 3 दीस जेवंक जावना म्हज्या भावान आनी भयणीनो. तशें बघता आसतना हरी एक पटी आस्पत्रेक येतना एका पिडेस्ता पळोवंक येतना ल्हान मागणेक धावया म्हणून बघता. बट आय टेल टू माय सेल्फ नो, आय हॅव टू स्टे 2 more minutes. स्टे, वेट. धांवन येनाका. खरेंच मात देवान दान दी म्हळ्यार तें
तुझ्या आवक कांटले इल्लें दी जाता जाल्यार तुझ्या आवक कांटले इल्लें दी म्हज्या भावान आनी भयणीनो तुवें पुंजायलेलें न्ही हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड देखून मोगचेनो आज देवाक दिवचें देवाक दी रायाचे जिजून एक नाणें काण गेलें आनी सगळ्यांक दाखोवन म्हळें कोणाचें रुपणें कोणाची लिपी ते कितें म्हणाले मोगचेनो आमच्या जिवितांत आमी कोणाचें रुपणें देवाचें रुपणें वयगी तें रुपणें थोडे फावटी भायर पडटा ती स्त्री 10 नाणी आसली तिणें होगडायलें कितें गेलें सारून काणगोन हांगासर बसलेली देवाचें रुपणें म्हजें थंय भायर पडलां म्हणून कितलीं जाणां आसात देवाचें रुपणें म्हजे जिवितांतल्यान भायर पडलां हांव रुपासो सारकेसो देवाचो सारके दावीद ताणें पातक केळ्ळे वेळार रडलो आनी म्हणालो कीर्तन 51 देवा तुजे नदरे वयलो म्हाका पयस करिनाका तुजो पवित्रत्म म्हजे कडचो हाऊ मेनी ऑफ यू टेल दॅट म्हाका क्रिस्मान मेळ्ळो पवित्रत्म 100% म्हजे थंय आसा म्हाका क्रिस्मान मेळ्ळो पवित्रत्म 100% म्हजे थंय आसा म्हणले कितलीं जाणां आसात हांगा एकलीं ना 100% रिमाइंड दॅट यू आर सील्ड हांगा गोबर घालच्या पयलें गवळी बापानी तुज्या माथ्यार कितें घाला घे मोर पवित्रत्म्याची ह्या करिज्माचे हर एक दीस रिमाइंड हांगा म्हाका पवित्रत्म्याची मोर घाल्या देखून भावन आनी भयणीनो ही रिमाइंड कर म्हाका गवळी बापानी आनी हांवें आमेन म्हणा यू आर सील्ड देखून आमी आमच्या व्हडली बायन म्हाका सांगलां पुता ते आमी सर्गाक येताना पेद्रू सावी काणकोण आसता मागीर तो पळयता मागीर आमकां दार उक्ते करता तुमी चिंतात की पेद्रू सावी काणकोण आसा म्हणून म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणूच दॅट इज द स्क्रिप्चर देखून एफेसियन्स चॅप्टर 4 वर्स 30 काढा असले रे तरेक येताना दये करून तुमचे बायबल हाडा दॅट इज अ व्हेरी पॉवरफुल वेपन दॅट यू कॅन हॅव Ephesians chapter 4 verse 30 देवाच्या पवित्रत्म्याचे मन तुम्ही दुखय नका या खरेजमाच्या काळात देवाच्या पवित्रत्म्याचे मन तुम्ही दुखय नका सांगा देवाच्या पवित्रत्म्याचे मन तुम्ही हात वयर घाला देवाच्या पवित्रत्म्याचे मन तुम्ही दुखय नकात हालेलुया तशें म्हळ्यार पवित्रत्म्याक एक मन आसा मन आसा ताका एक काळीज आसा तो एक व्यक्ती ताका दुखय नाकात कित्याक म्हळ्यार नेक्स्ट कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा म्हळ्यार तूं मोरोन सर्गाच्या दारार अशें रावल्ल्या वेळा आमी आपणाची म्हूण कळीस जावची आनी आमी आपणाची म्हूण कळीस जावच्याक त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर कितें घाल्या मोर मारल्या तुमचेर मोर घाल्या गी देवान खंयचे केदाळा क्रिस्मा दीस घाल्या गी तूं सर्गाच्या दारार रावतना देव पळयता आनी पवित्रत्म म्हणटा बापा हाळे शरीर लोबूक हांवें मोर घाल्या गे भितर दुसरें कोणाचे इन्फ्लुएन्स चलना जेजूक जिवंत केल्लें कोणें पुनर्जिवंत केल्लें कोणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केल्लो तसो आत्मो तुमचे थंय आसा देखून पवित्रत्म्याक आशेया डिझायर द फायर ऑलवेज डिझायर द फायर ह्या करिज्माच्या काळार पवित्रत्म नासतना तुमी कितें दिता तर युजलेस जाता ते तुमच्या नांवा खातीर पोर एक दीस एका फिरगजेंत एक खेळे आनी एक नार्ल एक बोंडो एलाम कर्ण तांची फोटो घाली तसो प्रतिफळ तुमकां येदोळूत मेळोन लोकांनी तुका क्लॅप मारला न्ही लोकांनी तुका कमेंट घाला न्ही लोकांनी तुका होगळसिला न्ही ताचो प्रतिफळ ह्या संवसारांत येदोळूच सरकार बिलकुल ना देखून भावन आनी ह्या करिज्माच्या काळार दिताय तर म्हाका सरकारी इनाम मेळचें म्हण ती जर तर कितेंय दिताय ताची फोटो काडटाय व्हॉट्सअपार घालताय लोकांनी तुका होगळसिले प्रतिफळ मेळोन जालो देव गॉड बिकेम ब्लायंड टू युअर गिविंग देखून आज
ह्या करिज्माच्या वेळार दी पवित्र आत्म्याचें मन खुशी जावचें बरी दी. ताचें मन तूं दुखय नाका. देवान दिल्लें आनी एक देवान दिल्लें 100% म्हाका जाय. म्हज्या मांड्याचे 90% केस गेले. म्हाका देवान 100% दिल्लें वय. फादर मेलविनाचे बरनात. म्हजो ताळ्यांतलो एक 50% गेला. म्हाका पयलें बरें कंतार म्हणून जातालें, आतां जायना. म्हज्या कुडींतली एक 25% भलायकी गेल्या न्ही. कोणींगीक सोरला. म्हजे केस कोणींगी सरले, म्हजे दोळ्यांची दिश्ट कोणींगी सोरले. म्हाका कळीत नासतना, हांव आध्यात्मीक रितीन न्हिदो नासतना म्हजें सोरलें. देखून चोर येता करिज्माच्या काळार जागृत. क्लोज द डोर्स. डोंट अलाव द थीफ टू गेट इन. तो केदाळा सोरता म्हणून ना, तुझे मागणे सोरता, तुझे समाधान सोरता. एम आय रायट? वय तुमची भलायकी कोणे सोरली? हांव आयलां जिवीत दिवच्याक, बरोवन तुमच्या मापान दिवच्याक म्हूण आयलां जाल्यार हांगासर बसलेल्या कडेन हांव विचारता, कोणाक तुमकां 100% भलायकी आसा? कांय म्हाका पिडाना. आमकां 100% पवित्रत्व येना, 100% पवित्रपण येना, 100% भलायकी येना, 100% समाधान. भावन आनी भयणीन सांगा म्हाका, आमकां देवान रचल्लें आमी 100% ताच्या सारक्याची जायचे म्हणून. वय की न्ही? एकच उद्देश देवाचो. सांत पावल म्हणटा, आमी क्रिस्ताचे आरशे आनी ताची महिमा आमच्या तोंडात प्रतिबिंबीत जायचे म्हणून तो आशेता. वी हॅव टू रिफ्लेक्ट द ग्लोरी ऑफ जीसस. You are called to purify. You are called to purify. मार्टीन आसलो, ताचे कितें नाटलो, दुबळो तो. सांत तेन्ना मागतलो देवा लागीं, देवा म्हज्या भावान इतली दुबळी मार्टीन पोरस इतली दुबळी गुलाम आसात, हांवें कितें करचें? एक बुट्टी खाली बुट्टी खान घेतलो, वांटून येतना बर्न बुट्टी बर्न उंडे खान येतलो, गुत्तू ना. ताचे सक्तेंतले वांटले न्ही, कोणाचे सक्तेंतले? हालेलुया. 12 शीस आसले. 12 शिसाच्या ती 12 दाली जिजून दिली. 12 दाली दिली. एकल्याक म्हणी शिसाक मोती कोसोवना, आमी एक दाली भितर दवरया, सकाळां वांटल्या मागीर आमकां उरता गी ना गी म्हणून तांणी स्वार्थ चिंतूना. वांटून गेले. कितले दाली उरली? हां देखून ह्या करिज्माच्या काळार वांट. केवल पयशे मात्र न्ही, तुजी इल्ली भलायकी, तुजो इल्लो वेळ. आनी एक गजाल सांगता, एक गरजेची गजाल. हांगा जायत्यो स्त्रियो आसात. कितलीं जाणां कामाक येतात, तुमी गळटात, कामाक येतात, हातवयर घाला. कितलीं जाणां कामाक येतात, गळटात, तुमकां पयशे आसात, मेळटात म्हयन्याक. कितले जाणां? स्त्रियांक हांगासर 99% स्त्रियो गळोन आनी घरांत आसात. एक स्त्रियेन म्हाका रोडोन म्हळें, फादर म्हजो घोव इतलो कंजूसगी, आयतारा मिसाक येतना कानीक घालूंक हर एक आयतारा हांवें मागजे फादर. दादल्यानो प्लीज दिता जाल्यार तुमच्या पतीने कितें दिया. तुमचे कडेन मागोंक राखनाकात. ती भिकारी न्ही, तुमच्या दुवांक एक दिया. ती भिकारी न्ही, तुम्ही मागोंक राखनाकात. देखून तिमोथी ताच्या सांत पावल तिमोथीक बरयल्या पत्रांत बरें कर म्हणटा. फर्स्ट तिमोथी 5:8 वाचा. एक वाक्य वाचून एक बरें उडात जोरा. तुम्ही दितात, थोडी आसात, थोडे दादले आसात, सगळ्या गांवां दितात, पूण ताच्या कुटुंबाक मात्र दिनात, ताच्या पत्नीक दिनात. मागोंक राखतात, भीक मागोंक राखतात. जर कोणी आपल्याच मनशाची सड करून घरच्यांची खबर घेना, तर ताणे बावडताची शिकवण तिरस्कार केला. जर तुझ्यात कुटुंबाची तूं दिनाय, तूं उरल्या सगळ्यांक दान धरून दिताय. हांवें पळयलां आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी ही गजाल घडता मोगाळ भावान आनी भयणीनो. देखून दी, दान दिवचें म्हणटना फस्ट कोणाक दी? तुज्यात भावाक दी, तुज्यात भयणीक इल्लें दी, ताका दी. तुज्या शेजाऱ्यांक इल्लें दी, लागीं आल्ल्यांक. हालेलुया. एक घडी भर दोळे धांपया. आमी आमची आस्त न्हय, देवान आमकां मोलाक घेतलां.
देवान आमकां 100% दिलां, भलायकी दिल्या. देखून ह्या घडये ह्या करजमाच्या काळार साहित्य संगती हांवें होगडायल्यात म्हज्या जिवितांत. सोरान सोरलां, म्हजे मागणें सोरलां, म्हजें पवित्रपण सोरलां. देखून ह्या घडये देवाक स्तुती करया. जर तर तुका देवान दिल्लें तुजे लागीं आसा, तूं तुजी आस्त न्ही देवाची म्हणून तुका बघता, तर तुज्या कुडींत आसलें बळ सगळें वापर आनी देवा स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या कुडीक 100% भलायकी दिल्ल्याक तुका अर्गान जेजू, अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. देवाक एक ताळयो दिवया आनी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. कशें आसात? मोगाचेनो कुमसार जावंक जाय जाल्यार पाद्र्याबू इगर्जे भितर आसात, तुमकां कुमसार जावंक अवकाश आसा. प्रेज द लॉर्ड. कोणाक कुमसार जावंक वचूंक आसा ते एकान उठून कुमसार औषध. हालेलुया व्हडल्यान हालेलुया. कशें आसात? कशें आसात? तुमचे कुशीन आसलेले विचार हात दिवन म्हणा कशी आसा विचार. हालेलुया. काल देवाचे उतर आयकन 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 पुरो जाला जावं पुरो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. व्हडल्यान आनी पोटी व्हडल्यान आनी व्हडल्यान आनी व्हडल्यान. हालेलुया. बाप बाय देवाची उतर तुमी आयकला. हालेलुया. म्हणजे मोगाचें न्हू, काल सकाळी हांव एअरपोर्टांतून देंवन येता आसतना म्हाका कळीत नातल्या बरें कितेंय कळीत ना, ह्या दांताच्या इड्यान भितरल्यान कितेंय शिरकला. हालेलुया. समजलें गे? म्हजी जीप घडये घडये थंयच वेते आसा. खंय वेते आसा? तुमकां जाताय? जाता न्ही गे? इरिटेशन जाल्ल्या बरी आतां. वया न्ही? हॅलो हालेलुया. जीप कितल्या कंट्रोल हाडल्या रे ती जीप खंय वता? त्या दाळा पर्यंत ते वचना तितून पर्यंत ती जीप थंय वचून रावते आसा. हालेलुया. समजलें गे? समजलें गे? म्हज्या दांतान आणखी वचून. हालेलुया. म्हजी जीप थंयच वेते आसा. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक मागीर सांगता हांव तुमकां. उबा रावया आमी सगळे, आमी उबा रावया. म्हज्या मगाचे न्हू देविस्वासी ह्या सांजेच्या वेळा ताच्या हजारपणान आमी आसता आसतना ताचे दैवीक सकत अनुभव करचो वेळ. व्हडा संख्यान आस्वाद तुमी आयल्यात. मोगाचे न्हू देवाच्या मोगाचो अनुभव कर. कारेजमो, प्राचीत काळ, आदव्यांत जावं फुरो आमी हर एकडे पाताक म्हण आयकते आसा. जायते विशय आमकां कळीत आसा. आमकां सगळें आमी कितें करता आमी जाणा नेणा जावन न्ही. वर्सां तेच आमी आयकता. आज म्हज्या मोगाचें ह्या सांजेच्या वेळा जेजू तुका आदार दिता. कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कस जाल्ल्या कारणा खातीर परतून आमी ते सांपोवन पडटा. जावं आमी अस्कस जाल्ल्या कारणा खातीर थंयच आमी सांपोवन पडटा आसा. एकडे दोळे धांपया. क्लोज युअर आयज. दोळे धांपा आनी त्या सम्याची काकूत मागा. हांवें आतां सांगलें म्हजी जेन्ना म्हजी ती अडकळ आसा ते दांतां शिरकला ते वसा आशिल्ली ती जीप भितरला लोडटा जाल्यार वचना. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार म्हणटा जाय या प्रवाद 40:9 1 2 3 म्हणटा की आमचे पाताकच आमकां ब्लॉक करून दवरता. जायते पटी देवाची सकत ह्या पातकाक लोडते आसा. कित्याक ह्या पाताक म्हजे भितर भायर वचूंक जाय. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:6 पावल पवित्र आत्म्यान भरून म्हणटा की तुम्ही जाणेकले देवाची मंदिरां. देवाचो पवित्र आत्मा तुमच्या भितर वस्ती करते आसा. गीत गायता आसतना ते अनुभव करा त्या पवित्र आत्म्याक. एक कोणी हांगा ह्या सुवातेर तुमी आसतना बुधवारा दिसा सीच्या बुधवारा ह्या मागण्याक आयला. हितून जिवितांत जायतो सलवणी तुवें अनुभव करून घेतलाय. सुसायड करच्या परिस्थितींत तूं आसताय. जीव खाण घेवचे जायते ट्राय केलाय. आज
देवाची उतर तुका प्राप्त जावन म्हणटा की आयसाया 41:10 तूं भियेनाका हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. दोळे आमचे दांपया क्लोज सगळे आमचे दोळे दांपा आनी मागच्या वेळा दैवी पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून सर्गेच्या आत्म्या लागीं मागच्या वेळा पवित्र आत्म्या आज आमचे देवने म्हणून सगळे आमी सांगात म्हणून सर्गेच्या पवित्र आत्म्या उलोवमान मागच्या वेळा दैवी अनुभव करा म्हज्या मोगाचेर. आज या दुसऱ्या दिसाच्या रितीरेन आमच्या काळजांत दूख भरून गेला आमची काळजां फपसला ह्या स्वत कितल्या स्त्रियांच्या जिवितांत आज दोळ्यान दुका भरून आसा काळजांत घाय पडले आसा कितल्या दादल्याच्या जिवितांत काळजांत घाय पडले आसा तुज्या जावं फुरो कोणें अन्याय केला कोणें फसयला कोणें सकयल गेला जावं फुरो कोणें तुका नागयला कोणें चीट केला तो बिझनेस आडपाय दिला तुजे विशयी नाका सुद्दां खबरो केला भियेनाका. आयसो देश देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवीत सुटका जोड घेवचो दीस जावन आसा. त्या खातीर तुजे काळेची चुकती कित्याक आमी अस्कत आमचो देव बळवंत आमी अस्कत आमचो स्वामी बळवंत ताणें कालवारचेर सगळे आमचे उण्यापण ताणें ताच्यान घेतला आनी लाविना तुका तो सोडयते आसा. जशुआ तुका तो सोडयते आसा. प्रत्येक अरुण तुका तो सोडयते आसा. लेतिशिया तुका तो सोडयते आसा. तू चिंतल्या बरी तुजो देव नैसुमी ते विश्वासी आमच्या पदका प्रमाणे आमच्या ताणें व्यवहार करूंकच ना नेवर नो कित्याक मर्सीफुल गॉड आमचो देव काकुदा आमी केल्ल्या पदका प्रमाणे आमचे ताणें व्यवहार करूं ना. त्या खातीर साम 130:2-3 म्हणटा की आमचो गुन्यांव तूं मनान दर्शीत जाल्यार कोण ह्या संवसारान वाचून उरा मनशाक कोण वाचून उरच्या परिस्थितीर ना. आमचे गुन्यांव ताणें मनान धरूंकच ना. दोनी हात वयर बरा दोनी हात नेट वयर बऱ्या. विशेष सुटकेचो दीस विशेष सुटकेचो वेळ जावन आसा. खंय आसा थंय पवित्र आत्म्याचे दैवी सत्तेक उलोवमान सगळे आमी सांगता म्हणया वेळार म्हणया वडतळ्यान पवित्र आत्म्या कृपेच्या म्हज्या जिवितांत देव ऑनलाइन प्रत्येक जण आराधना भाग घेवच्या ह्या मागण्या विधी भाग घेवच्या ह्या रितीन भाग घेवच्या सणकले उलामान म्हणया पवित्र आत्म्या जेजूच्या नावान मागया बळा मागा या श्रीच्या बुधवारा साळी स्वीस बटवी दंडोळणी करून बटवो प्राचित करून तुम्ही तयार असताना आज काढून भेट तुमच्या जिवितांत फळादीक जाऊ द्या बळा. सगळ्या देवसाची काळोखाची अंतकाराची सगळं आमकां सण असू दे आमकां तेत्या समाजचे वाईट आत्मे आमकां सण असू द्या बळा. दोन्ही हात वयर म्हणा पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देव हळसाण बिडार कर पवित्र आत्म्या म्हणा पवित्र आत्म्या परत उडोवमान म्हणा हृदय शांतारी रिया जेजूचे अमोलिक रगत जाणेकलांचे वळण होते दैवी सत्तेचो आत्मो जाणेकलांचे देवान देवळा पवित्र आत्मो जाणेकलांचे देवान देवळा आमची काळ समान ओसवाड होते दोन्ही हात वयर म्हणया पवित्र आत्म्या वडता तोंड उक्तेगन म्हणा तोंड उगड म्हणया जाणेकले कृपेच्या मोच्या जीवितांत काळजात बिडार कर पवित्र आत्म्या कृपेच्या वडता हालेलुया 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 शांतारी रिया जेजूचे अमोलिक रगत जाणेकलांचे वळण होते
त्याला सोडणं असू दे. हरिय संगळता सुद्धा प्राप्त जाऊ दे. हरिय भरकरता सुद्धा प्राप्त जाऊ दे. नाझरेच्या नावात या कालवारच्या कुर्साच्या फळा, या कालवारच्या कुर्साच्या फळा सगळ्या नेगेटिव्ह इव्हल माइंड, इव्हल फोर्सेस जेजूच्या रक्तात धुता जाऊ द्या. सुटता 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 जेजूच्या अमोलिक रक्त झाडाचे वळवते वळवते. जेजू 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 या वेळा देवसरा काळोखाच्या अंतराच्या पोत्या बांधून कालवारच्या कुर्सीच्या म्हणा दोर त्यावेळा जेजूच्या रगत यावेळी झाडाचे वळवते वेळा वळवते वळवते वेळा देवसरा अधिकार ना देवसरा अधिकार ना आमच्या जीवित वर्षा वर्षा अनकॉन्शियस माइंड त्यांची सगळ्यात कष्ट झाला. याकडे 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 ते सगळं सण असू दे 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 हृदय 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 जेजूच्या अमोलिक रगत झाडाचे वळवून देवळा दैवी सगळं वळवून देवळा दैवी सगळं दैवी सगळं दैवी सगळं सड्याकडे देवळा जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता सम्या तुझ्या भुरग्यांक सडोक साय तुझ्या भुरग्यांक सुटका प्राप्त जावंक साय. या दुसऱ्या दिसाच्या रुटीनेत आमच्या सगळ्या गुण्या पाहून तुवें तुझेर घेतलाय तुझेर घेतलाय तुझेर घेतलाय तुझेर घेतलाय तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान सुटका सगळ्या कुटुंबात सुटका वळा. जेजू ताणे ताचेर घेतला तुझे वस्कात काय जेजू ताणे ताचेर घेतला तुका फ्री करता असावा. जुडीत तुका जेजू फ्री करता असावा तुका फ्री करता असा. जेनिफर जेजू तुका फ्री करता असावा. लुडविन जेजू तुका फ्री करता असावा. लीना जेजू तुका फ्री करता असावा. पीटर जेजू तुका फ्री करता असावा. जॉयस्टन जेजू तुका फ्री करता असावा. लॉरेन्स जेजू तुका फ्री करता असावा. काय असा दोन्ही हात वयर उबार ताच्या हजार पो ओप्पोर घे वळा. जेजू सगळं तुझे उण्या पण ताणे ताचेर घेतला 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 घेतला. तुका सुटका तुका सुटका. तुका घरात खंयची अडकळ आसा गी जाग्यार खंयची समस्या आसा गी खंयच्या भानगडीत सापडलाय गी मुखार असो जायना गी मुखार ताला पाटी येते आसा गी तुका सुटका वळा सुटका वळा सुटका वळा. हालेलुया हालेलुया जीसस डेलिव्हरन्स टच सुटका. देवाची उतरा Psalm 107 verse 20 Psalm 107 verse 20 Psalm 107 verse 20 आपले उतार आपले उतार आपले उतार आपले उतार धाडून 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 ताणे ताणे तुमका बऱ्या पोंड लाभयला बऱ्या पोंड लाभयला. हालेलुया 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 म्हटलं हालेलुया हालेलुया. म्हज्या सुम्या आणि म्हज्या देवा म्हज्या सम्या आणि म्हज्या म्हटलं देवा म्हणा म्हज्या सुम्या आणि म्हज्या देवा म्हज्या सम्या आणि म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या आणि म्हज्या सोडवंदरा म्हज्या सम्या आणि म्हज्या सडवंदरा म्हज्या सुम्या आणि म्हजी जीवदातारा म्हज्या सम्या आणि म्हज्या जीवदातारा म्हज्या सुम्या आणि म्हज्या जिविताचे जरी म्हज्या सम्या आणि म्हज्या जिविताच्या जरी आज म्हाका सुटका लाभय आज म्हाका सुटका आज लाभय म्हाका सुटका लाभय आज म्हाका सुटका लाभय आज म्हाका सुटका लाभय. आज म्हाका सुटका लाभय. हालेलुया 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 हालेलुया. आज म्हज्या पेकोणीचे विशेष आराधन आनी विशेष मागणे आमच्या मोतीन जायती घडिता जायती संगती आसात. आमकां भायर काडूंक जायना आमकां भायर काडूंक जायना. आज जेजू तुका आदार दिता. हालेलुया. आमचो जेजू काकू उदार गे ऐकना थोडा जाण तोय दुबाव. हालेलुया. आमचो जेजू काकू उदार गे आमचो जेजू विस्वासी गे आमचो देव पक्षपाती गे. आ
तेही वही म्हणतात हालेलुया हालेलुया नेवर कित्याक म्हळ्यार 4.5 वर्सां युट्यूबार पळोवसा लाखांनी लोकांची टेस्टमनी हांव आयकता आसा हांव ओनली वर्ड ऑफ गॉड कित्याक Psalm 130 वर्स 3 म्हणटा की आमचो गुन्यांव तुवें मोनान दर्शी जाल्यार कोण वाचून उरत वयना म्हज्या मागण्या प्लीज इल्लें तोंड उक्तें करचें तुमी हालेलुया आतांच हार्ट अटॅक जाल्ले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तुमी व्हडल्यान म्हणल्यार बरें लागता हालेलुया तुमी सगळे मागणी आयकतात की कितें जाण आयकता हात रायटात वयर बरा वा प्रेज द लॉर्ड तुमी आमचीच प्रेज द लॉर्ड तर आमी सद्दां तुमकां एकामेका मेळटा आमी वया न्ही तर तो व्हडल्यान म्हणा हालेलुया गुड हालेलुया या पटलं 4.5 वर्स जावन सिराक चॅप्टर 20 ते वाच पहिले सांगलं Psalm 1 आमचे गुन्यांव तू मोनान दर्शी आमचे गुन्यांव तू मोनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात जर आमी केल्ल्या पदका प्रमाणे देवान आमचे व्यवहार केल्ले तर आज हांव ह्या स्टेजीर या तुमी कोणी वाचून उरानातले वया ना तर आमचो देव काकूदार गे काल म्हज्या मगोशें न्हू हांव एअरपोर्टांतल्यान येता आसतना म्हजो एक फ्रेंड म्हणल्यार म्हजो एक कजन बारी बरो इश्ट आनी हांव ताच्या घरा गेलो काल ताजो बर्थडे आसलो आनी ताणें जेवणाच्या वेळार म्हाका म्हळें की ब्रदर आमी तुका काणी सांगता आज म्हजो बर्थडे आनी तुका बरी काणी सांगता हालेलुया जिणी न्ही काणी जावन आसा हालेलुया जिणी विंगड आमी काणयो मस्त सांगयात हालेलुया तो म्हणा लागलो की केदाळा ते बायलेचे विशयी ताणें फोकाणां करचें चड कित्याक म्हणल्यार त्या बायले गेले हांसोवचें चड तेणें प्रेज द लॉर्ड आनी गोरकार म्हणा लागलो गे भाव म्हणा लागलो गे ब्रदर विशय तुका कळीत आसा गे एक आवयन पुताक सांगलें काजाराच्या पयले पुता माणक्याक मारी नाका कोणा मारी नाका माणक्याक मारी नाका माणक्या मारले वय जाल्यार काजार जावंक आनी तुज्या बायलेचें तोंड बंद जाता म्हणून हालेलुया म्हाकाय गुर्तू ना ती काणी म्हूण ताणें म्हाका फस्ट आयकल्ली हालेलुया थोडी परत सांगणी आमी म्हणटा तशें केलां अशें जाता तशें केलां तशें जाता वया ना एक दीस हांव कोणा घरी गेल्लो आनी म्हणा लागले की सासू मायन सुनेक झाडू दिलो आनी सुनेन झाडू घेवंकूच ना हातांतलो हालेलुया कित्याक झगडे आतां झाडू नासतना झगडे जाता जाल्यार प्रेज द लॉर्ड थोडी सांगणी ते एक्चुली खरें न्ही सांगणी ती एक तशेंच वो भाव म्हाका म्हणा लागलो गे आवयन पुताक सांगलें पुता काजाराचे पयले माणक्याक मारी नाका मारले जाल्यार काजार जावंक आनी बायलेचें तोंड काजार जालें पुताक आनी पूत सोडाय दिसांनी म्हणा लागलो खंय मम्मे त्या दिसा 4 माणक्या मारला तर बरें आसलें कळ्ळें गे ही काणी तुमी तशी न्ही प्रेज द लॉर्ड जस्ट एक काणी म्हज्या मोगाची न्हू कित्याक म्हणल्यार काणी जिणी जायना प्रेज द लॉर्ड जिणी काणी जायना हालेलुया हे जायते फुडें प्रॅक्टिकली जियेत आसतना आमकां जायते कश्ट मात कित्याक आज पेकोण विशयान हांव तुका शिकोवन दिता म्हणल्यार म्हजें मेन शिकोण इन्नर हिलींग कित्याक म्हणल्यार सिराकाच्या पुस्तकांत 22:28 ओळ 2 मिसाच्या बलिदानाच्या पयले आमी एक ल्हानसो नियाळ आमी करूंक जाय ल्हानसो नियाळ कित्याक आमकां कश्ट मारता जावं फुडें तुवें मस्तू रिटेडे गेला जायते रिटेडे हर एक दिसतान परा मागणे आयकतात हर एक मागतात ह्या सगळे मागणे आमचे जिणये रुपार बदलूंक जायते कश्ट आमी अस्कत जावन आसा वया ना राग सोड म्हणल्यार तुमचे सोडूंक जाता गी सांगा राग सोड म्हणल्यार सोडूंक जाता हे आतां तुमचे 15 सण जागो तुमच्या भावान कोर्टान केस सोडला तुमचो जागो तुमच्या नांवार आसा तुमच्या वाट्यार आसा तुमचोच जागो रिकार्ड तुमच्या नांवार आसा आर्टिशी तुमच्या नांवार आसा आज सोड म्हणटा सोडूंक जाता जायना हालेलुया जायते टेस्टमनी जाला जायते गणिता घडला जाल्यार आमकां ते कश्ट मारता कित्याक आमी मनशा रुपार आसा म्हजें म्हणलें आसा आमचें म्हणलें आसा हे सगळे वायटा पाठ करूंक आमकां कृपा देवाची जायची कोणाची जायची व्हडल्यान म्हणा कोणाची जायची देवाची हे सगळी गणितां आमच्या जायत्या फुटी म्हज्या मोगाचें न्हू कॉन्शियस मायंड अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस मायंड आमच्या जिवितांत थोडी गणित आमकां कळीत ना त्या जिवितांत त्या गणितांत रिगोन बसतात
जायती पळय म्हाका एक लास्ट एकल्यान फोन केलो दुबय थावन, ब्रदर म्हजी माय सदां तुज्या मागणें आयकता, हांवूय तुज्या मागणें आयकता, म्हजी बायली तुज्या मागणें आयकता, बट म्हजी मम्मी सदांच तिच्या सुनेक म्हळ्यार म्हज्या बायलेक सद्दां शिराप घालता आसा. हालेलुया, हालेलुया. आमी ह्या चॅनलांत ₹1 घेनासतना ह्या मॉनिटायज करनासतना बोमान मागणें दिवचे जाल्यार सासूमायन कोणा शिराप घालचे? सुने. हालेलुया. कांय बदलावण ना थोड्या पटी. कित्याक बदलावण ना कित्याक म्हणटा म्हणल्यार जायते पटी आमकां जायना, जायते पटी आमकां जायना. त्या वेळार देवाची कृपा, कित्याक देव काकुदार सामारिया स्त्रिये सांगता जेजू आसल्या वेळार सामारिया स्त्रियेच्या जिविता विशयान जेजून कळीत केल्या वेळार सामारिया स्त्री कळले की हे हांवें केली चूक. काजाराचे पयलीं म्हाका 5 दादले आसात, आतां दवरलो तो म्हजो दादलो न्हय, हे म्हज्या पाताक म्हज्या जिवितान कोणी उसवयला. एक घाय जायते पडे पळय तुज्या हाती कितें लागला, पू जाल्या वेळार कितें करतात? कितें करता? एक ल्हानशी सुवी घेवन तपल्या तशें कितें जाता? पू सगळें कितें जाता? भायर वता. कितें म्हणले सर्जरी करन थंय बरें करून कितें म्हणी मुलाम लावन तो घाय वेग्गी पावता वेगता. हालेलुया. जर म्हज्या मोगाचे न्हू तुज्या ते पू तसोच आसा, थोड्या वेळांनी चिटके मारूंक सुरू जाता, वयांनी दुखोवंक सुरू जाता, थोड्या घडये वेळान ताप येवंक सुरू जाता, मात्र न्ही की तुका ती दूख सोसूंक जायना. हालेलुया. आमच्या जिवितांत सेम घडला. उडासोर परतून म्हणटा आमची जिवीत वर्सां जाला, वर्सां समुद्र वेते आसा. आयसाया 45:2-3 हर एक दीस वर्ड ऑफ गॉड म्हणटा हांव तुजो देव तुज्या मुखलान वेता. त्या देवाचे विश्वास दवरन आमचें जिवीत परिवर्तन करूं आमच्यान जायना. कित्याक म्हणल्यार आमच्या भितर जायते दूख आनी घाय आनी जायती अस्कात काय भरोन आसा. हालेलुया. त्या खातीर साम 143:7 अशें म्हणटा की साम 143:7 एकडे वाचच्या. साम 143:7 भोव आपुरबायन उतार म्हणटा एगड्या वाचच्या आमी. सर्वेस्परा लागीं वेगी जाप, सर्वेस्परा वेगी म्हाका जाप दी. हालेलुया. हालेलुया. दोन्ही हात आमचे वयर बरे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 सॉरी साम 147:3 साम 147:3 दोन्ही हात वयर बारया. एक कडेन आमचे तोळे दांपया. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. आईच्या मिसाच्या बलिदानांत, आईच्या मिसाच्या आईच्या आराधनांत, आईच्या आराधनांत, म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत पडले हर एक घाय हर एक घाय तुवें पेकोवंक जाय. तुवें पेकोवंक जाय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. म्हजे फफसल्ले काळीज, म्हजे म्हजे फफसल्ले काळीज म्हजे पापसल्ले आज काळीज. तुवें पेकोवंक जाय, आज तुवें पेकोवंक आज तुवें जाय. पेकोवंक जाय. आज तुवें पेकोवंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. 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 पापसल्ली काळजा तो फफसल्ली काळजां, फफसल्ली काळजां तो बरी करता. तो बरी करतलो. हालेलुया. विंगर गडितात बरी आमची काळजां फफसल. आतां खंयचे गडीत पळया. सिराक चॅप्टर 28:2. सिराक चॅप्टर 28:2. सिराकाच्या पुस्तकांत 28:2 आमकां अशें म्हणटा उतार. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय तुज्या बक्षी. पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. फर्स्ट पॉयंट जावं सर. तुज्या पेल्यान आयकना. दोनी हात वयर उबारया. इतलेंच पुरो आमकां. व्हडलें कांय ना. आज एक पॉयंटावर आमी दोन येवनुशा पुरो. दोनी हात वयर उबारया. आनी सगळीं म्हळ्यार पेल्यान आमचो पेल्यान जायते अन्याय केला आमकां. तूं रायट आसलें ताणें तुका अन्याय सगळीं सांगाता म्हणया. सगळीं सांगाता म्हणया आमी. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. सांगाता म्हणया. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. परतून म्हणया. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. सगळे म्हणया. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. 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 तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय. वडतल्यान तुज्या पेल्यान तुका वटल्यान. केल्लो अन्याय बक्षी. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. हालेलुया. पुरो एकच वर्स पुरो. सगळं बायबल वाची एकच वर्स. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. हालेलुया. एक वर्डान सगळं आसा. जर तुज्या पेलो कोण जांफरो शेजाऱ्याच्या मिसळ तुज्या घरास, तुज्या कुटुंबा मध्ये, तुज्या भावान, तुज्या भयणीन, तुज्या संघ संस्थ्यान, तुज्या चारिटीन जांफरो तूं खंय कम्युनिटींत आसाय थंय
तुका कोणी अन्याय करिनात म्हण न्ही. अन्याय संवसारांत आसाच, उलटा उबे रावतले आसाच, आज आडपांय दितले आसाच, सकयल घालतले आसात. आसात ती ना, आसात ती ना, आसा. बेश्टे म्हळ्यार झगडटले आसात, नांव पाड करतले आसात. म्हज्या मोगाचे सगळ्याक आमी सोदून गेल्यार जावचे ना. हालेलुया, हालेलुया. एवरी डे सांचे तुवें पेकोवणी ती इन्नर हिलींग म्हणटात तें मागूंक जाय तुवें. कित्याक एक व्यक्तीन तुजें नांव पाड करता आसतना तुका खंय लागता तें उतार. ऐकना, ऐकना. काळीज खंय आसा? आं, काळजा लागता गे, काळजा लागता गे, काळजा लागता गे, लागता. तुज्या घोवान तुका सडनली नाका जाल्यार उलयता आसतना तुका लागता गे ना. तुज्या बायलेन सडनली उलय तुका लागता गे ना. तुज्या भुरग्यांक बरेंकन पळयता आसतना मम्मे तुका युजलेस म्हणल्यार तुका लागता गे ना. तुजी भुरगीं अनेकलो संबंध धरता आसतना ह्या अन्य जातीच्या चेड्याचे फ्रेंडशीप धरता आसतना तुजें काळीज पिंजता गे ना, पिंजता गे ना, पिंजता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमची मुखामळां पळयतना कळटा काळजाचो हारसो तुजे मुखामोळ जावन आसा. काळजाचो हारसो व्हडल्यार म्हणा. त्या खातीर काळीज केदाळा दुखेस्त आसा, सगळी कूड दुखेस्त आसता. हालेलुया. आज त्या काळजान म्हज्या मोगाचें न्हू कितें बंद दवरलाय तें तुज्या मुखामोळा दिसता आसा. हालेलुया, हालेलुया. आज पिडेस्त जावं कारण कितें म्हणल्यार आमच्या काळजांत आजुनूय तशेंच आसा. 18 वर्सां राग आजुनूय आसा. जावं फॉर 20 वर्सां गोवान कितें म्हणलें आजुनूय आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव एका कॉन्वेंटांत सुमार टायमा पयलीं एक रितीर दिवंक गेल्लो. हालेलुया. म्हाका सडनली एका सिस्टराक पळयता आसतना उडास येयलो. सिस्टर तुमकां न्ही, एका सिस्टराक पळयतना उडास येयलो. आनी सडनली म्हाका असो उडास येयलो की तिणें म्हणलें ब्रदर म्हज्या खातीर कित्याक म्हणून तुजें मागणें कंटिन्यू आयकून आसा. सडनली म्हज्या तोंडांत येयलें सिस्टर त्या दीस ना करप येतना म्हाका सारकें मारलात तुमी. हालेलुया. केदळा 7th स्टँडर्ड आसतना आनी म्हाका सडनली कित्याक तो उडास येयलो, कसो उडास येयलो तिचे फेस पळयता आसतना त्या दिसा हांवें कांय सूख करूं ना. हांव पाटी बसून आसलो. म्हज्या मुखल्या भांगार आसल्या भुरग्यांनी कितें पोकरीपणां केली. हालेलुया. हांव इस्कालान शांत, प्रेज द लॉर्ड. आनी शिकूंक गेलो बड्डे आसलो. आनी सडनली सिस्टर पळयत आसतना 7th स्टँडर्डान नागर बतो सटा करून 4 म्हाका दिवन सोडले तिणें. हालेलुया. मुखल्या भुरग्याक मारूं ना तिणें, म्हाका मारलें. म्हाका तें कित्याक म्हण मागीर समजूंक जावना. हालेलुया. त्या दीस म्हज्या मुखार असो ब्रदर म्हणजे तर माग म्हणटा आसतना म्हाका सडनली उडास येयलो. सिस्टर मागच्या पयलीं तिका सांगलें सिस्टर त्या दीस नागर बेत्तान म्हाका तुमी मारले, आणकी उडास आसा. हालेलुया. केदाळा मारले. आतां वर्सां कितली म्हणजे म्हाका काजार जावन भुरगीं जावंक सुरू जाली. हालेलुया. जाल्यार तो उडास उडास म्हज्या कळीत ना. आमकां थोडी विशय कळना भितर त्या वेळार मारलो मार. कित्याक म्हजी अन्य चूक ना. परतून म्हणटा म्हजी चूक ना. म्हणजे हांवें पोकरीपण करूं ना, हांवें हांसोवंक ना. भुरग्यांनी मुखले भांगाले भुरग्यांनी पोकरीपण केल्लें, तेणी हांसली, ती एकामेका चिडयताली, हांव शांत बसून आसलो. तिका कितें जालें कळीत ना. बट मार पडले कोणाक? मार पडले कोणाक? ऐकना. हालेलुया. तेन्ना खंय म्हाका लागलें? ऐकना. खंय लागलें? थोडी विशय तुमकां क्लियर करूंक आसता. खंय लागलें? खंय लागलें? खंय लागलें? काळजां म्हज्या मोगाचें न्हू जायते वर्सां उपरांत हांव विसरलो. बट भितर पडलो गाय तसोच आसलो. हालेलुया. तिका पळय सट्ट करून उडायसलो. 7व्या क्लासीन आसतना सिस्टरान म्हाका मारलें. हालेलुया. हांवें विसरला. म्हणजे जायते अनकॉन्शियस मायंड आमी तशेंच दवरना. जायती विशय म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या काळजांत तशेंच उरोन आसता. हालेलुया. हालेलुया. आज पेकोवणेच्या वेळार जावं फुडो काजारा जिवितांत तुज्या घोवान तूं कितें म्हणलां हें आशा दवन म्हळ्यार म्हजो घोव म्हजो जायतो मोग करतलो. म्हजो घोव आज कितें म्हाका जाय काजाराचें सगळें दिता म्हणलें विस्वास दवन जावं फुडो आवय बापायचो मोग मेळूंक ना. काजारा जिवितांत तुका मोग मेळटा म्हूण चिंतलें तुवें. थंय कितें इल्लें सूख जालां. आजुनूय ती राग ह्या भिरांत तुज्या भितर आसा. हालेलुया. आज जेजू तुज्या काळजा भितर येवंक आशेता. मात्र न्ही तुज्या भितरली पेकोवणी एक मनशाच्या भितरली पेकोवणी सुरू जाता तेन्ना सगळे तुजे सांकळो तुज्या तोंड तुटोंक सुरू जाता. हालेलुया. राग पयस जाता, द्वेश पयस जाता, थोडा बेबदेपण, अनिश्काळपण हें सगळें भितर भरोन आसा.
आमकां कोणें मिसयूज केला जावं फुरो 12-13 वर्सां प्रायचेर ह्या खंयचे भितर पळयला कितें आमचे घडीत आमच्या जिवितांत घडलां जावं फुरो ते आजुनूय आमकां घडये घडये दोस्तां जावं फुरो आईच्या मिसाच्या बलिदानान सांगा सुम्या म्हज्या काळजा भितर कितें आसा तें म्हाका कळीत ना. थोडी गणितां उडास आसा, थोडी उडास आसा ती गणितां गी म्हाका बोगसूंक जायना. म्हज्याच घोवाक 20 वर्सां पयले सासूमाईच्या मुखार म्हणलें गेट आउट, रावंक जाल्यार राव नाजाल्यार वच म्हणलें. आजुनूय म्हज्या काळजांत तो काय आसा, कितली गणितां आसात. रितीन म्हणटात ब्रदर म्हज्या घोवाक म्हज्या बायले म्हाका बोगसूंक जायना. आतां न्ही त्या दिसा कितें घडलें तें तुज्या भितर आसा. आज जेजू तुज्या फबसल्ल्या काळजांत येता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे आमी बाराव्या आमच्या मोगाच्यो मोठवे मागणे करया. मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार जावचे पयले आमची फबसल्ली काळजां, आमची फबसल्ली काळजां, अस्कस जाल्ली काळजां थोड्या विशयांत आमकां कळीत आसना. सडनली खंयसर राग कोणाचेर घाण सोडटा आमी. जायते फावटी एका ऑफिसांत आसतना बॉस येतलो आनी सडनली रागार जाता तुमची चूक ना. जावं फुरो ताच्या जिवितान, जावं फुरो त्या दिसा सकाळी त्या बायलेन जायते झगडला. जावं फुरो राती गेल त्या राती त्या बायलेन जायते ताका दोशी दिला. जावं फुरो कितें ना कितें घडलां. जावं फुरो तो राग त्या बायलेले काडून जावना, घोवालेले काडून जावना. ते तुजें काम तेज्या हातान कोण कामाचे आसात तांचे तो राग काडला. जावं फुरो एकडे मागया आज आमची फबसल्ली काळजां, दुखेस्त काळजां आज आमच्या भितरले पेकोणसो दीस जावन आसा. थोडी कावजिणी, थोडी भिरांत, जावं फुरो थोडी अस्कतकाय, थोडी संवय आमकां सोडूंक जायना. जावं फुरो ल्हान प्रायतन अभ्याक्त्यापणां सांपडोन आसा गी. जावं फुरो म्हज्या मोगाच्या न्हू कासारा जिवितांत आमी बरो संतोष माया मोग सोदून आज मजबुरी म्हणल्या बरी सलाचे म्हणल्या कारण ते आमी सोलोन आसा गी. एकडे दोळ्या दांपोर आमचे दोनी हात आमच्या काळजा दवरया गी आनी मागया म्हज्या मोगाच्या आमी सगळी ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एकल्याची काळजां आमची फबसलां. जावं फुरो संघ संस्थेंत, जावं फुरो म्हज्या कम्युनिटीन, जावं फुरो कुटुंबांत, जावं फुरो घराब्यान, जावं फुरो वाराड्यान वाड्यान कोणे ना कोणे म्हणले उतरां तुज्या काळजा भितर झक्कन लागला. जावं फुरो तुजें काळीज फबसलां. जेजू तुजें काळीज दिता. यास तुजो गुन्यांव तो जेजू पळयना. बगर आज सिंजीच्या बुधवारा आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18 परतून म्हणटा इसाया प्रवादी पुस्तक 20:30-18 म्हणटा की तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. भावा आनी भयणी तुका सोडयचे म्हणून जेजू आयिल्लो. इसाया प्रवादी पुस्तक 50:3-4-5 म्हणटा की आमच्या अपराध ताणें ताचेर घेतला, आमकां सुटका ताणें लाभयला. भावानो भयण्यानो तरणाट्यानो आज तुमच्या भितरले कावजिणी भिरांत तुमचो फुडार खंय वसाचे थंय वसर पावोवंक त्या एकल्या जेजूच्या मात्र जाता. खंयी एक अडकळ, कितेंगी एक ब्लॉक, कितेंगी एक समस्या, एक सांकळी तुका आडयते आसा गी त्या जेजूक सांग ह्या वेळा हे जेजू हांव काकूत मागता म्हणून त्या जेजूले काकूत मागया वेळा. ह्या मिसाच्या बलिदाना पयले काकूदारा जेजू लागी ये जेजू आज हांव काकूत मागता म्हणून काकूदारा जेजू म्हजी काकूत कर म्हणून सगळे दोनी हात आमच्या काळजात दवरून विश्वासान वडताळा म्हणया वेळार हांव काकूत मागता, हांव काकूत मागता, दितालोय म्हणपात येता, दितालोय म्हणपात येता. सर म्हजी भातका आज हांव कांटाळटा, सर म्हजी भात हांव कांटाळटा. आयच्या ती सगळे हांव सोडटा सुम्या, आयच्या ती सगळ दोळे तांपया परतो म्हणे हे जेजू म्हण वडा उलो मान म्हणया हांव काकूट मागता. तुका उडास जाली घडिता, उडास ना ती घडिता जेजूच्या अमोलीक रक्तान ती घडिता तो नेताळ जाऊ द्या वेळा. सर म्हजी भातका आज हांव कांटाळटा, हांव कांटाळटा. आयच्या ती सगळी हांव सांडटा सुम्या,
सकळ सांडटा. दोन्ही हात आमच्या काळजादर मागच्या वेळा प्रत्येक तरा परत कांतार म्हणच्या पहिले आजूनी तुझ्या भितर राग भरोन आसा की सासूमायेन सांगले उतरा तुझ्या गोवाक आतां खेडून खेडून परतून म्हणटा आसा की जांफ्रो तुझ्या देरान आनी कोणी म्हणले उतरा आसुनी तू जांफ्रो त्या गोवा परतून खेडून दाखयता आसा की आज इकडे पुढे आसता ते तुझ्या काळजांत लागला. जांफ्रो तुझी चूक ना, तुझी चूक ना. जांफ्रो थोडी गडिता अशी जालात की तू मजबुरी म्हणल्या बरी संवयेच्या म्हणल्या बरी आम्ही जियेत आसा. जांफ्रो संवयेची म्हणल्या बरी म्हज्या मोगाचेर संवयेच्या बनगडीता सोडोंक म्हण देवा सपो जेजू आयला न्ही गी. देवा सपो जेजू आज जायते सोडयते आसा, सोडयते आसा, सोडयते आसा. दोनयात नीट वयर बारया, दोनयात नीट वयर बारया. ताची काकू सगळे उलोमान मागया तुवें पांय दवरली भूंय ब्लस जायची जाला. संवयेच्या सांगळेता आज तुवें सुटका जोड घेवची. आज तुझ्या कुटुंबाक आशीर्वादी जावं तुझी भुरगीं फळादी जायची जाला. प्रत्येक तरा सगळ्या संवयेच्या सांगळेता सुटका जोड घेवच्या वेळा प्रत्येक तरा तुझे जिवीत एक नंदनाचे परिवर्तनाचे जाल्ले वयसला. तुवें हातागेले सर समस्या सांगल्यो मात्र तुवें हातागेले सर कामां आज जेजू पोता पावयतलो. दोनी हात नेट्ट वयर मारया आनी परतून हे जेजू म्हणो त्या जेजू वडात उलो मारया. जेजूचे नांव उलो मार. ताची काकूत आमी अनुभव कर म्हणया वेळा हांव काकूत मागता, हांव काकूत मागता. वयसुम्या दितालोय म्हण पातयेता सरमोची पात गांव काटळटा. आयच्या ती सगळ्यांक सांगता आयच्या ते सकळ सांडटा. परतून एकडे आमचो हात आमी सकयल दवरया. म्हज्या भितर आसली सोडी संवयो साडयो उलोवची, निंदा उलोवची, हेरांचे नांव पाड करची, हेरांची खोडी काडची, हेरांचे विशय नाका जाल्ले उलोवचे, हेरां आडपांय दिवचे, हेरांक बरें म्हणच्या बदला वायट म्हणचे. जांफ्रो ताणें बरें केल्यार तेजें बरेंपण पळय नासतना आज तुवें केल्लें सारकेंच ना म्हणून घडये घडये केणचे. एक तुज्या बायलेचो बरो गूण आज तुवें पळोवन तुवें म्हणचे तुवें बरें केलाय. एक तुवें घोवाचो बरो गूण पळोवन तुवें बरें केलें म्हणचे. बरे गूण पळयना जाल्यार आज हांव 40 दीस तुज्या घोवाक बरो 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 म्हण, तुज्या भुरग्यांक बरें म्हण, तुज्या बायलेक तूं बरी म्हण, बरी म्हण. कित्याक Psalm 119 verse 68 म्हणटा की देव बरो आनी ताच्या भुरग्यांच्या जिवितांत तो बरेंच करता. दोनयात परतून नीट वयर बारया. देव दोनयात न्हय नीट वयर बारया. परतून ताची काकूत उलो मारता आसतना आमच्या दोळे धांपया. आमी जिवितांत कोणाक एप्रिशिएट करूं ना जांफ्रो तूं बरो म्हणून ना जांफ्रो आज म्हण. हर एक घडी आमी कोणाच्या विशयान नेगेटिव्ह उलोवचे बदला पॉझिटिव्ह उलोवया. कित्याक आमचो देव बरो, आमचो देव बरो. ताचे पुत्र जेजू क्रिस्त मुखांतर ताणें आमकां सुटका आनी सडवण लाभयला. म्हणया चड एकले वडातल्यान हांव काकूत मागता, हांव काकूत मागता. दितालोय म्हण आज हांव पात येता. बरे गूण तुज्या भितर आसा आज तो त्या भायर काड. बरे गूण भायर काड. खोटे गूण नापयस जावं दी, नापयस जावं दी, नापयस जावं दी, नापयस जावं दे वडा. परतून हे जेजू म्हणून मागया. हांव काकूत मागता, हांव काकूत मागता. दितालोय म्हण आज हांव पात येता. म्हण पात येता. सरमोची पात गांव काटळटा. आय शांती आयच्या ती सकळ सांडटा. हालेलुया. हालेलुया. आमचो देव बरो गे, आमचो देव बरो गे. तुमच्या कुशीन आसल्या हात म्हणून सांग आमचो देव बरो आनी तुंय बरी म्हणा. सांगा हसता तो ना म्हणा. सांगा हेच आसते गोवाक संवस आज बायले संवस भुरग्याक संवस 40 दीस इतलेच म्हणा.
गोवाक सांगा तूं बरो, तुमच्या कम्युनिटीन संघ संस्थे सांगा तूं बरी बरी, कितलेंय करून दी वायट तुमी बरी. हालेलुया. म्हटलं हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वन वर्ड तूं बरो, तूं आमचो देव, तूं आमचो देव. तितलोच बरो. हालेलुया. 40 रिट्रीट तुमचे सक्सेसफूल. हालेलुया, हालेलुया. कितले समस्या तुमकां सोडून येतात. हालेलुया. आज घरा वचून गोवाक पटलून म्हणा तूं बरो जावन आसा. हालेलुया. बायलांक कांडावटे राग येता म्हणून. हालेलुया. दादले सांगा एक बायलेक बरें पटलो तूं आज बरी जावन आसा. हालेलुया. 40 इतलेच म्हणा तूं बरी, तूं बरो. हालेलुया. ते बरो देव काम करता. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसन मिसाचे बलिदानां हर एक आमचे काळजाचे काय तो पेकोवन दी आनी भलायकेतून बशी आयकडे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आणि 2 मिनिटांनी मिसाचें बलिदान सुरू जाता. सर याजक लागीं विनंती आसा तुमी सर्वांनी साक्रिस्तीन समोर जावचे. मिसाचें बलिदान आतां आमी सुरू करता. मगाचे भाव भयणीनो जे कोणें माथ्यार सिन्स घालूं ना तांकां आज आमी हांगासर सिन्स घालूं न्हू. विशेश करून राजीत काळाची सुरवात आमी करतल्या. कोणाक उदक पिवंक आसा घडयेन उदक पिवन तुमी फाटीं बसचें आनी मिसाचें बलिदान आमी सुरू करता. मिसाच्या बलिदाना उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आसा 7 वरां तावन 8 वरां पर्यंत. ही एक विशेष घडी कृपेची घडी, भलायकेची घडी, सुमयेच्या आशिर्वादाची घडी. देखून ही घडयेक चुकोवन नाकात. कित्याक म्हळ्यार सक्कडी आपणावन निमाणी घडी होगडायली तर तातूंत कांय फायदो ना. देखून सर्वांनी ह्या रितींत निमाणें भलायकेचें दायज दवरच्या त्या घडींतांत वांटेली जावंक उलो दिता. मिसाचें बलिदान श्रेष्ठ बलिदान, सुमयेच्या मोगाच्या सॅक्रिफिसाचें बलिदान. हे बलिदाना मुखांतर एकामेका खातीर मागया. सुमयेची कृपा आमी जोडया. सुमयेची कूड आनी रगत आमकां कृपेन आनी सक्तेन व्हरून दी म्हूण ह्या संदर्भार मागया. मिसाक आयती जावया. तुमचे ते सवां कितें घालूंक आसा जाल्यार हांगासर आसलेल्या बॉक्सांक तुमी ते सवां घालची. सांगातास तुमी हांगासर शुक्राराच्या दिसा नव्यानाच्या वेळार तुमच्या ते सवां खातीर आमी मागता. देखून तुमचे ते सवां निरंतर हांगासर घालयेत.
मोगळ बाबणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया, एकामेका खातीर मागया. कुरपेची रेथीर भलायकेचे रेथीर करच्या वखता तसो समेचे जो क्रिस्त भलायकेचो वयस आमकां भलायकी बेसवांनी बरोवन दी म्हूण मागया. हे संदर्भार अर्गासन मिसबटयता जल्म दिसाक शाशा अनिशा क्रास्ता मुक्का मुल्की शाशा अनिता क्रास्ता मुल्की देवदिन पीटर डिमोलोच्या आत्म्या मिस्तिता जसिंत निमेल्लो वेलंका निवडो. अर्गासन मिसबटयता विद्या आणि ठॉनी कर्नेलियो फातिमा वडो. प्रत्येक ते पासून मिसबेडेता यशिता डिसोजा सुमसो वडो. कुटुंबाद देवादीन जाल्यार संजय तत्मी आमी सिता स्टॅनी मोरासनी कुटुंब संपिगे. देवादीन जोसेफ आणि कार्मेन मिनेजस आमी सिता एलिझा रेगो रुजाई वडो. सर्विने देवसोद मागया आम्हा समेस्त बसोद मागया. जे कोणा मागतन बसिला तसं उडास कडून तांच्या बसोत आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो आणि भुरग्यांनो, प्राचीत काळाची सुरवात आयच्या दिसा आमी सुरू करता. ह्या मुखांतर आमी देवा सवे पाठी येवचे प्रयत्न करता. आयच्या दिसा मागणे उपास आणि दान धर्म असल्या भक्ती करणे मुखांतर ह्या 40 दिसांची दंडवणी करून सोम्या सवे पाठी येवंक आणि सोम्याच्या मेळीन मेळोवंक आणि सोम्याची बेसावां जोडोवंक देवाचें उतर आज आमकां आपोवणें दिता. जर तर आमी हो प्राचीत असो काळ फावो ते परी आमी आचरण करिना जाल्यार तसो प्रतिफळ जोडूंक सकनो म्हणलें सती देवाचें उतर आमकां दिता. तर हो प्राचीत असो काळ कृपेचो काळ भलायकेचो काळ आणि बेसावांचो काळ जावंक जायची कृपे देणे ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. इगडी बोरदोळे दंबिया. मगळा जेजू तुजें उतर आमचें जिवीत परिवर्तन करूंक आपोवणें दिता. मागणे उपास आनी दान धर्म असल्या भक्ती करण्या मुखांतर तुजे सवेंची येवंक तूं आमकां आपयताय. पण ह्या संवसारी राठावडी निमती असलें जिवीत जिवंक सुकन पडल्या. तुका न्ही पेल्याक दूख दिल्लें आसा. पश्चातापून बोगसाणें मोगोन म्हणटा सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. मोगळा जेजू मागणे उपास आणि दान धर्म ह्यो भक्ती करण्यो दिसपट्ट्या वर्सा आमी कोरोना सा हर एक वर्सा पण जिवितांत बदलावण जावंक ना. ह्या मुखान तुका दूख दिल्लें आसा सोम्या पश्चातापून बोगसाणें मागोन म्हणटा क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोम्या जेजू तुवें म्हळां तुमची पातकेची संडा बरी खबर सदमाना. पातकेजीनी इदळ पर्यंत तशीच दवरलेली आसा. जिणी परिवर्तन करूं सुकल्या सोम्या जल्मताना पातकी आसून आजुनी पातकीन सुरल्या तर तुका आमी खंडी दूख दिल्लें आसा. पश्चातापून बोगसाणें मागोन म्हणटा सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. देवाची काकूळत करपा म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांचेर आनी तशें सगळे जिविताचेर मागच्याक तकली बगोवया. देवाची कृपा काकूळत आमी मागोन घेवया. तुमचे हात जोडा तकली बगोवन देवाची काकूळत मागा. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक प्रार्थुया. इकडी बोरदोळे दंप्या आमच्या आमच्या गरजां खातीर ते समा खातीर आमी मागया. जे कोणा मागतना बसयला सुगडास करया. जे इरादे देव दवरून हे रितीर आमी करता ते इरादे सोम्या मुखार आमी अर्पिया.
सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा, आत्मेक दुस्माना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदवण्यो आमी दमन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राजीत काळाची दंडवण आमी आसरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी. आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैते वंत कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा, उपास करून, रुदान करून, आसका सुस्का सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी मुजेशी परतून येया. तुमचीं काळजां पिंजा, न्हय तुमचीं वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार, सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो आनी क्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा, तो आपलें मन बदलीत, सुरसुरात आनी आपणा फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात. तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न बलियो आनी पिवन अर्पणां भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुतरी वाजया, एक उपास परगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया, लोकांक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया, मलगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमात करा. दुदाच्या बाळशांक पर्यंत न्हवरो आपलें कूड सोडूं आनी व्हंकल आपलें पल्लांग. द्वार मंटपा आनी वेदी मोदें याजक आनी मुन्यारी रुदान करूं. आनी म्हणून सर्वेस्परा तुजे परजेची दया कर. तुज्या दायजाक केडण्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रां तांच्यो खेपडायो करिना जावं. तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचो. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपले परजेची काकूळट केली. देवाचें उतर. देवाची उडकार. चिखलांतलो आमी पाकी सोम्या तुजी काकूट म्हाका मसू गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजी पातक सदांच म्हजी मुखार व्हरता तुजेर वय तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार
पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखान देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशे विनंती करता. देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे खत नातल्ल्याक देवान आमचे पसत पातकाचे बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशें केली. देवाच्या खामान 6 वावराडी जाल्ले आमी हे बरी तुमकां उलो दिता. देवातां तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात, कित्याक ताणेंच अशें म्हळां, आयन काळार आमी तुजें मागणें आयकलें. सडवणेच्या दिसा आमी तुका आदार दिलो. वस्तू तो आयन काळ, वस्तू तो सडवणेचो दीस. देवाचें उतर. आज तुमची काळजां दारूण करी नाका. बगार सर्वेस परासो ताळो ऐकया. सर्वेच पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. जेजून आपल्याशी सांग म्हळे, तुमच्या भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आधारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वजयनाका. कपटी सिनगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांत हांव शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपाट्या सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनोगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुजे गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतना कपट्या बरी तुमची मुखां बावयनाकात. हे आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच बंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुज्या मुखां मोळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हे. Praise the Lord. उभी राहूया एक चूड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान छेसो, होगळाप छेसो, आराधन छेसो. Hallelujah. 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 बसूया. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आज आमी गोबराचो बुधवार वा सिंजीचो बुधवार आचरण करता.
ह्या मुखांत्र प्राजिताच्या काळाची सुरवात करता. वर्सान वर्स ओ काळ येता. ह्या काळाक आमी कुरपेचो काळी म्हणटा. कुरपेचो काळ. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगाच्या भाव भयणीनो, ओ कित्याक ओ काळ वर्सा वर्सा येता. वर्सा वर्सा येता. थोड्यांक ओ काळ पयलो जावंक पुरो, थोड्यांक दुसरो जावंक पुरो, थोड्यांक 25 वर्सांचो, थोड्यांक 50, 60, 70 वर्सांचो, कांय थोड्यांक 90 आनी 5 वर्सांचो, 100 वर्सांचो आसूंक पुरो. वर्सान वर्स हो काळ आयला. कित्याक आयला? कित्याक? कित्याक आयला? म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो, तुमचे लागीं वाहन आसा जावंक पुरो न्ही. आजकाल चडाव वाहन आसा. वाहन आसल्यार आमी कितें करता? तें वर्साक 1 पटी या 2 पटी कितें करता? सर्वीस करता. कित्याक सर्वीस करता आमी? कित्याक सर्वीस करता? कित्याक सर्वीस करता? कित्याक म्हळ्यार तें वाहन सारकें दवरचें, ब्रेक घालतना रावचें, हॉर्न वाजोवचें न्ही, ब्रेक लागचें, क्लच समा पडोवचें, गियर समा पडोवचें न्ही. हां, हे सगळें आमी आसा करचे खातीर वाहन आमी सर्विसांक दिता. तें सर्वीस नमोनमोनीचें आसा न्ही. टायरांचे सर्वीस आसा, इंजिनाचे सर्वीस आसा, ऑयल फिल्टर चेंज आसा न्ही. वयगी ताज्या उपरांत AC सर्वीस आसा, व्हील अलायनमेंट आसा, वॉशिंग आसा, आनी अशें जनरल चॅकअप पूर आसा. कांय इल्लेशी फॉल्ट आसा जाल्यार कितें करतात? थंयसर ते रिपेरी करतात. आनी उपरांत सगळें समाज जाल्या उपरांत तुका दाखयतात, चावी दितात, तुज्या संगात एक रायड मारतात आनी म्हणटात वाहन उरयेत. वयगे न्ही. वयगे न्ही. म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो, आधुनीक ह्या संवसारांत वाटसुरी कशें आमी समकतना, वाटसुरी कशें समकतना आमी वाटसुरी सुरयल्या पवित्र सभेंत क्रिस्तांवांक वाटेचे म्हणटाले. वाटेचे. वाटेचे म्हळ्यार वाटसुरी. वाटेचे. कोणाची वाट समकोन आसा आमी? सोम्याची. देखून सोमी म्हणटा, हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. हांव जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. आनी सोम्याच्या वाटेन समकोन आसचे वाटसुरी आमी. देखून ह्या जिबलेवाच्या वर्सा पापा फ्रांसिसान भोव अपुर्बायसो संदेश आमकां दिला. आनी म्हणा आमी बरवर्साची यात्रिका. यात्रिका म्हळ्यार कितें? वाटसुरी. वाटसुरी आमी. आनी वाटसुरी आमी समकोन आसाव. हर एक दीस. कालच्या दिसा आमी सांजेर हांगा आसल्ल्या. आयचो दीस पळोवचे बाग फावो जाला. आज सांजेर आमी आसाव, फाल्यां सकाळी आसा ना गोत्तू ना. गोत्तू ना. आज ह्या वर्सा आमी आसाव सिजूचो बुधवार आचरण करूंक, पूण येवच्या वर्सा सिजूचो बुधवार आचरण करूंक आसा ना गोत्तू ना. पूण आमी वाटसुरी. वाटसुरी. बरवर्सान आमी आसाव. आसतल्या. फाल्यांचो दीस पळयतल्या. परवांचे वरस पळयतल्या म्हणलो बरवसो आमकां आसा. आनी हो बरवसो आमकां निराशीक करिना. देखून हे बरवर्साची यात्रिकांक कशें आमी समकतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, बरवर्साची यात्रिकांक कशें आमी समकतना आमी वाटसुरी जावन आसतना ह्या आधुनीक संवसारांत पळया, आधुनीक संस्कारांत आकर्शीत संवसारांत, आकर्शीत संवसारांत पळया, आकर्शीत संवसार कित्याक म्हणलो हांवें? कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत मस्त आकर्शण आसा न्ही. वयगे न्ही. वस्तू थंय आकर्शण आसा, खाणां थंय आकर्शण आसा, पिवण्या थंय आकर्शण आसा, ना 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 त्या सुवातेरवेचें आकर्शण आसा, स्त्रियां थंय आकर्शण आसा, दादल्या थंय आकर्शण आसा, वायट संगतीत आकर्शण आसा, मादक द्रव्या थंय आकर्शण आसा, ना संगती थंय आकर्शण आसा. आकर्शण. आनी आकर्शण आमकां आयलें म्हणटाना थोडे पटी आमी आकर्शीत जाता. आकर्शीत जालें म्हणटाना आमकां ताळण्यो येतात. ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार कितें जाता? जाकोब म्हणटा, जाकोब पत्रांत म्हणटा, ताळणो तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार जर ताळणी तुजे थंय गर्भेस्त जाली जाल्यार, जर ताळणी तुजे थंय गर्भेस्त जाली जाल्यार पातकाक जल्म दिता. पातकाक. आनी ह्या पातकांत आसलेल्या आमकां परिवर्तनाची घडी, परिवर्तन जावंक, त्या पातकांतले आमी पाटी सुरोंक, त्या बांदपासांतली सुटका मेळोवंक ह्या सर्विसाची गरज आसा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून जेजू म्हणटा पळया, आपले मिसांव सुरू करच्या वक्ता ताणें म्हणलेलें आसा, तुमची पातकी जी न्ही सांडा
बरी खबर सतमाना सर्गीचे राज्य लागी पावला तुमची पातकीची नी सांडा बरी खबर सतमाना सर्गीचे राज्य लागी पावला देखो नो पातकीची नी सांडसो पातकी जिविता पाठ करसो एक ऐन काळ हो प्राजित असो काळ आमच्या आत्मिक जिविताच्या सर्विस असो काळ आम्ही या काळांत आम्ही वरण पळोवंक आसा आमचे एग्जामिनेशन करूंक आसा आमची परीक्षा आम्ही करूंक आसा आम्ही खंय आसाव आम्ही जोगत्या वाटेर आसाव वा वांकडी वाट आम्ही धरल्या सर्गीच्या वाटेर आसाव वा एमकंडाच्या वाटेर आसाव आम्ही आमकांच विचारोनो आमकांच परीक्षा करोनो जर तर आम्ही सूख वाटेर आसावंक जाल्यार ती वाट सांडोनो बऱ्या वाटेक येवसो काळ प्राजित असो काळ आमच्या कुरपेसो काळ आमच्या सर्विस असो काळ म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी हांगासर वाहनाक नमोनमनेचे सर्वीस करतात तशें आमच्या जिवितांत विविध हातेरांनी आमचे सर्वीस करूंक आसा विविध हातेरांनी वाहन सर्वीस करचे जाल्यार स्क्रू ड्रायव्हर जाय स्पानर जाय वैगे जाक जाय वैगे हां असल्यो संगती जाय तशेंच आमच्या जिवितांत सर्वीस असो काळ कितें म्हळ्यार मागणें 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 खातीर मागणें देखून जेजू म्हणटा मागण्या करूंक उलो दिता ह्यो सगळ्यो भक्तीच्यो करण्यो पळया मागणें जावं उपास जावं दान धर्म जावं ह्यो भक्तीच्यो करण्यो आमी जर तर बऱ्यान केल्यो जाल्यार असो प्रतिफळ आमी जोडूंक शकतले ना जर असो प्रतिफळ आमकां मेळना व्यर्थच व्यर्थ सगळो काळ व्यर्थ जातलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जेजू म्हणटा तूं मागतना आवो काळ आमकां मागोंक उलो दिता मागोंक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो प्राजीत काळार मात आमी मागचें गी सांगा प्राजीत काळार मात्र आमी मागचें गी वर्सभर तुमी मागनात गी मागतात गी ना मागतात तर प्राजीत काळार मागोंक कित्याक आमकां आपोवण दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो प्राजीत काळ तो काळ संपूर्ण समर्पण करून मागचो काळ कित्याक म्हळ्यार उरिल्ल्या काळांनी राटावळ जायती आसा राटावळ न्ही गे खारी सोबणां काजारां न्ही गे काजारां रोस परतापोणो जुबलेव कुमगार न्ही गे ओल न्ही गे पाळण्यांत दवरूं कितलीं कार्यां आसात ह्या कार्यां मदें तूं मागल्यार तुजे समर्पणाचे मागणे थोडे पडी जायना मागोंक तुका वेळ ना पूण ह्या काळार खंयचीय कार्यां नात मोर्न सोडल्यार खंयचीय कार्य नात कोणाकी रोस ना कोणाकी काजर ना कोणाचो जुबलेव ना कोणाचो कुमगार ना कोणाची ओडदू ना पळया हो काळ संपूर्ण समर्पित काळ मागण्याक देखून तुझे सगळे 40 दिसांचे जिवीत मागण्याचे जावंक जाय मागण्याचे आनी ह्या मागण्याचे जिवीत तूं जियेतना कसली अडकळ हांगासर येना कसलेय डिस्टर्बन्स ना कसली अडकळ ना देखून तूं संपूर्ण समर्पित कर मागणे करूंक तुका साध्य जाता आनी जेजू म्हणटा मागणें कशें करी जाय कशें करी जाय जेजून म्हणलें आसा म्हाका सोमया सोमया म्हूण उलो मारतलो सर्गीच्या राजारी घोसोना सोमया सोमया ना तुज्या तोंडान बडबड कर मागो न्हू देवाची आशिर्वादां जोडताय म्हूण चिंती नाका बगार तुवें मागतना तुजें मोन आनी काळीज नितळ दवरूंक जाय नितळ काळजान आनी मोनान तूं कशेंय माग खंयच्या रितीनी माग बोब मार माग मौनपणी माग दिमिगल माग उबो रावन माग न्हिदोन माग बसून माग कशेंय माग पूण नितळ काळजान आनी मोनान तूं मागताय जाल्यार एका भुरग्या सारक्या काळजान तूं मागताय जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें मागणें देव आयकता आनी ते कितेंच निर्फळ जायना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता भुमी पडलेलो पावस कशें निर्फळ जायना देवाच्या तोंडांतून भायर सरलेलें उतर कशें निर्फळ जायना तशें आमी मागलेली मागणी निर्फळ जायनात म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हात बरा देवान भोव अपुर्वे छात दिल्यात आमकां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी मागोंक जाय कशें मागोंक जाय पळया जेजू म्हणटा तुमी मागतना तूं कुडा भितर वसा कुडा भितर वचोन कितें करा दार दांपा डिस्टर्ब जावं ना जावं कोणाशी आनी उपरांत गुप्ती आसा त्या तुज्या देवाक पळय आनी देवा लागीं गुप्ती माग म्हणजे तुज्या काळजा भितर वच
काळजांत एक अंतस्करण आसा, अंतस्करणाचे कूड आसा, ते अंतस्करण म्हणल्यार ते कुडा भितर वच, अंतस्करणाची कुडा भितर रिगोन ते कूड दाप, त्या अंतस्करणाची झडती कर, खोटेपण आसा, मेळेपण आसा, उणेपण आसा भायर घाल, थंय तर पवित्रपण, नितळपण, कलतेपण रुताक कर, आणि त्या कलतेपणान आनी पवित्रपणान देखलेल्या देवाक पळय आनी देवा लागीं माग, आणि तुझ्या मागणे देव आयकतलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया, बोवा पुरबायचें सुनेक गाळी मारन, जावया गाळी मारन, मायक गाळी दिवन, गाळी सवन, थंयसर घरांत एकामेका उलोवणें ना, आनी तूं रेतीरेक वच, मागण्याक वच, थंय वच, हांगा वच, आनी व्हडल्यान माग, मावनपणी माग, दिमी घाल माग, उबा रावन माग, हात उबार माग, फायदो ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. तुझ्या काळजा भितर वच, अंतस्करणाची झडती कर. जर तर तुझ्या कोणाकी पाड आसा, बेजाराय आसा, ताका बक्षी नितळ मन असो जा, नितळ काळज असो जा, बगेवंत जा, आणि त्या बगेवंतपणान देखलेल्या देवाक तूं माग, आनी खंडीत तुका मेळटलें म्हणलो भरवसो जेजू आमकां दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. दुसऱ्यान जेजू म्हणटा तूं उपास कर. उपास म्हळ्यार कसो? आज झडा वजणांनी उपास केला जायज न्ही गे, वय गे, उपास केला जायज. आमकां वर्साक कितले उपास आसात? 2 उपास आसात, वय गे, 2 उपास. आनी आमचे उपास न्ही गे भुरग्यांनी करूंक नजो, म्हाताऱ्यांनी करूंक नजो, भलायकी आसलेल्यांनी करयेत. करता आसतना कितें? सकाळीं ब्रेड आनी बटार आनी च्या, 2 पानां, आदी मासली कडी, आतां रांदेची कडी, कली कडी, सगळें नुस्तें या पेज वा दही घाल, मीठ घाल, बरें जेव आनी बरें देंग काडो करना, कळ्ळें गे. ताज्या उपरांत इट्ट न्हिदे, ताज्या उपरांत संजेर ओटू, पुट्टू कापी पियेत खंय, दूद घाल्ली पिये नजो खंय, कळ्ळें गे. पुट्टू कापी पियेत खंय, दूद घाल्ली पिये नजो खंय, दूद घाल्यार तो उपास मोडले बरी खंय. पुट्टू कापी पिये, ताका इतले साकर घाल, गोड घाल, घट्ट पिये, ताका रास्क बुडोवन गायत खंय, रास्क पळया, रास्क बुडोवन गायत. आनी कितले? एक न्ही 4 रास्क गायत, पोट भरता म्हणसर. मागीर 8 वरां उपरांत उपास ना खंय, मागीर गट्ट जेवयेत. परतून दही घाल जेव, वा शीत घाल, पेज घाल, कितें करून जेव, गट्ट देंग काड, गोर कर, मागीर परतून दुकरा बरी न्हिदे. आमचो उपास इतलोच. पण आजकाल कांय थोडी बरी उपास करतात, ना म्हण ना. सकाळीं च्या ना, दनपारां जेवण ना, आनी सगळे बरे उपास करतात. म्हज्या जिवितांत हांवें एक पुटो उपास केल्लो आसा. हांव गोंयांत आसलो त्या दाळा काम करता आसतना, आनी थंयसर तलिगांव म्हणल्यार इगर्जेक हर एका शुक्रारा हांव मिसाक येतालो. हर एका शुक्र 2000 वर्स. आनी त्या वर्सा हर एक ब्रेस्तारा राती हांव जेवल्या उपरांत मागीर हांवें जेवचें शनवारा सकाळीं ब्रेकफास्ट. दिसाक कांय ना, शुक्रारा कांयच उदक पियेना तूं. म्हज्या जल्मांत हांवें पयले पोटी केल्लो उपास, उपरांत लास्ट पोटी केल्लो उपास तो सत्य सांगचें हांव बडी मारना. ताजे उपरांत तितलो उपास त्या नमुनेस उपास करूं ना. पूण तें वरस पळया, 5 शुक्रार गी 6 शुक्रार कोणा म्हज्या मोगाच्या भावणीनो गोंयच्या तलिगांवांत हांवें केल्लो तो उपास. त्याच वर्सा म्हाका देवापणे लाभलें. त्याच वर्सा सेमिनारी गेलो. त्याच वर्सा पळया ह्या जग जालो म्हज्या मोगाच्या बाबडीन देवाच्या उतराची परगटणी करची सकत आनी कृपा म्हाका धाडून दिली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाक असाध्य म्हणलें केंचें ना. देवाक सरसंगती साध्य. विश्वास दवरून मागतल्याचे मागणे तो आयकता आनी आमकां बेसांवांनी भरता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून उपास भोव गरजेचो. उपास कित्याक करचो? उपास कित्याक करचो? उपास कित्याक करचो की म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हेरांची भूक समजोवचें, हेरांची भूक पारखूंची तसली जाणवाय म्हाका आसा जाय. एका मनशा भूक लागली जाल्यार पळया, एका मनशा भूक लागली जाल्यार तो म्हाका तें जायना हें जायना म्हणून ना, मेळ्ळें खाता. तीख जावं दी, आंबट जावं दी, खार जावं दी, काले जावं दी, बळकू बळकू गिळचेंत. हॉटलाक गेल्यार जोर भुकेन गेल्यार मसाला डोसा जायचे, वडा जायचे, गोळीबा जायचे आनी पुरा जायचे. मागीर इतलें केल्या उपरांत म्हाका पुरो म्हळ्यार भूक लागतना सगळें खाया म्हूण जाता. पूण भूक नासल्या वेळार तूं बरें करना, पिझ्झा दी, बर्गर दी आनी काले कोरी रोट्टी दी, तुका म्हाका नाका म्हाका नाका म्हाका नाका
आमकां म्हळ्यार त्या बुकेचे मोल गोत्तू ना म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो, बुकेचे मोल गोत्तू ना. जर तर बूक कितें म्हूण आमी जाणाव जाल्यार आमकां खंडीत हेरांची बूक आमकां कळटा. आज भारतांत खंय सगळो भारत मोलाक खंयची ग्रेस्तकाय थोड्या मनशां लागीं आसा खंय, पूण एका दिसपट्ट्या ग्रासाक एक निस्प एक मुठभर पेज वा शीत वा खाण खावची परिस्थिती नासतना उपाशी निश्ची जायतीं जाणां आसात म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण कितें जालां हांगासर आसलेल्यांनी पुजोन दवरलां, नातलेल्यांक कांय ना जालां देखून उपास कितें म्हळ्यार नातलेल्या थंय वांटून घे. क्रेस्त तरणाटो आयलो जेजू लागीं पळया, ताणें जेजून म्हळें तुजे लागीं आसलें वीक आनी दुबळ्यांक दी, उपरांत म्हजो पाटलाव कर. तो रेडी ना जालो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या वापारींत ग्रेस्त मनीस केलो गम्मत केलें. लाजरस ती भीक मागोन नाशिल्लो, पूण त्या लाजराक ताणें पळोवंक ना. एराची बूक ताका कळीत नासली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. हेम कोणाच्या केस्तीक तो गेलो. पळया देखून जेजू म्हणटा तुम्ही उपास कित्याक करीसय, पेल्याचे कश्ट पेल्याची बूक तुम्ही समजय आनी ह्या बुकेंत तुम्ही पेल्याक आदार दिवंक शकतल्यात म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. आदली आमची मालगडी आसली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ती म्हणटाली तुमच्या मडकेंत केदाळय घरच्या मडकेंत शीत वा पेज ती सुकलेली आसूं नजो. देखून काही शीत उरलां जाल्यार ताका उदक घालून दवर. कोणी एकलो मनीस बुकेल्लो तो जाल्यार इल्लो वाडया. ते दाडा आमच्या मालगड्याचें चिंता बसलें. कित्याक ती बुकेल्ली ती गाद्यान बुकेल्ली, तोठान बुकेल्ली, गुड्यार बुकेल्ली, काण्णातले पणस काजू आंबे इत्यादी खावन जी येताली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. बूक कितें म्हूण तांकां बरें कळीत आसलें. पूण आधुनीक काळाच्या मनशांक कितें कांय उरलां जाल्यार कुंडले पुसवून काडना फ्रिजांत दवरपा. फ्रिजांत कळ्ळें, फ्रिजांत कितेंय उरलां फ्रिजांत दवर, कितेंय उरलां फ्रिजांत दवर. आनी थोडे संगती डिपांत थोडे संगती सकयल दवर न्हू इतल्यो स्टोर करून दवरतात की थोडे पटी अर्जंट कोणी आयलो जाल्यार काडूंक जायना. मागीर पीक आसा नुस्तीचें पीक आसा खंयचें म्हण गोत्तू ना. कुंकडा मास हाडले पटी थोडे पटी दुकरा मास येता काले म्हण कळना. पळया तुमी चिंता करूं पाद्र्या भशेन करता उगडना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. ही संगत म्हळ्यार आमी दिवंक गोत्तू ना. देखून आमी शिकत जाय. देखून उपास फकत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो खाणाच्या संगतीन न्ही, खाणाच्या संगतीचो उपास मात्र न्ही. जर तर तुज्या तोंडांतल्यान पोजडी उतरां येतात, गाळी येतात, शिराप येतात तुज्या घरांत, तुज्या पुताचेर, तुज्या सुनेचेर, दुयेचेर, जावयाचेर आनी तुज्या भुरग्यां बळांचेर, आवय बापायचेर, भयणीचेर, भावाचेर तुका गाळी येता, शिराप येता, वायट उजा पोजडी उतरां येता जाल्यार ह्या दिसांनी तुवें उपास करूंक जाय. जर तर वायट पितुरां पळोवची तुका संवय आसा, मोबायलान जायतो वेळ पाशार करना शिकनासतना तुवें रावची वेळ पाड करची संवय आसा, पोजडें पळोवन तुज्या कुडीची दादोसकाय जोडची तुका संवय आसा, बाराक वचोन आमाल पिवोन तुज्या घरांत दोसची संवय आसा, तुज्या बायल्या भुरग्यांक टॉर्चर दिवन जाय म्हूण तांकां हिंसा दिवची संवय आसा, पेल्याचें नांव पाड करून खबरो करना आनी घुसपट गुदळ करची संवय आसा. ह्या सगळ्या संवयांत तुवें उपास करूंक जाय. आळसीपण आसा, काम करिनाय, बेकार आसाय, हेणें भोवन आसाय, घरा आसा नाय, ह्या सगळ्यांनी उपास करून तुवें घरा सोंक जाय, काम करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. सगळ्या खोट्या संगतींतावन खोट्या वंदणेंतावन तुवें अलग रावंक जाय, अलग पयस रावंक जाय. तवळ मात्र म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुजो उपास खरो जातलो. उपास फकत पोटाक कांय नासतना रावन तुवें पोटाक कांय नासतना बुधवाराचे शुक्राराचे पोटाक कांय नासतना उपास रावन जिंजवार रावन तुज्या पुता, तुज्या दुवे, तुज्या सुनेक, तुज्या मांयक, सासू मांयक गाळी शिराप दिवन तुजी येताय जाल्यार तुजो उपास खंयच्याक फायदो सांगा? कांयच फायदो ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. तिसऱ्यान देवाचें उतर म्हणटा कितें कर? तूं दान धर्म कर. दान धर्मा विशयान बाब सिरियलान तुमकां सांगला. पण दान धर्म कितें? दान धर्म म्हळ्यार कितें? तुवें उरयलेलें दातलेल्या थंय वांटून घे, नातलेल्या थंय वांटून घे. ग्रेस्त मनशाच्या वापारींत ग्रेस्त पिसो आसलो, ग्रेस्त पिशाच्या वापारींत कितें जायते पुंजावन दवरलें, जायतें कळ्ळें, कोणाकी दिवना. कुरीद पोंडला मारल्यात कुर्द पोरां मारली म्हणून ही गाद आसा. देखून ताणें पुंजावन दवरलें आनी पळया देव ताका दिश्टी पडलो म्हणून हत्त पिशा आयच्या राती तुजो ओत्मावे घेवचो आसा, कोणाचें जातलें सगळें. देखून नातलेल्या थंय वाट. क्रेस्त मनीस आयलो जेजू लागीं म्हणलो बऱ्या मेस्त्री
सास्तीक जिबी जोडी जाल्यार कितें करी जाय आनी जेजू म्हणालो उपादेश पाळ ते पाळना येयला ल्हानतना पाळना येयला म्हज्या बाबान म्हाका शिकयल्यात म्हज्या मायन म्हाका शिकयल्यात म्हज्या व्हडली मायन म्हाका शिकयल्यात बाई पडयता एग्जामांत 100 काडल्यात हांवें कितें करी जाय जेजू म्हणालो तुजे आसलेले सर्तीक सगळे वीक दुर्बळ्या वांट उपरांत येवन म्हजो फाटलाव कर तो निराशी जावन गेलो दिवचें मोन ताका नातल्लें म्हज्या मोगाच्या बाबडीन दिवचें मोन नातल्लें पळया जेजू म्हणटा सगळें तूं दिनाका आसलें उरोन दी सगळें दिनाका तूं खाताना सगळो तुजो उंडो दिनाका मेजांतान पडलेले उंड्याचे कुडके म्हणी खावंक दी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तवळ ताचो प्रतिफळ तुमकां सुखसोना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता दान धर्म फकत दुडवांत आस्तबदकान न्हय हांवें एका फिरकजीत आसतना एक कुंभार व्हरून येतालो एका घरा दोगां जाणां प्रायवंत आसलीं प्रायवंत पिडेस्त तांच्या घरा वचोचें जाल्यार खाली रिक्षा मात येताली रिक्षा कार वचोंक एम्बुलन्स वचोंक जायनातलें इस्लानी क्रिस्तांव जागो तांणी दोगांनी दोरो घाल्लो आनी फकत ल्हानशी वाट रिक्षावेची मात्र आनी तो तांकां मस्त पयस आसले आनी ती म्हणटाली फादर आमकां एक एम्बुलन्स वचोंक आमकां एक कार वचोंक एक फाव जाल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें देखून हांवें दोनांगरच्यांक आपयलें म्हळें तुमी तुमच्या दोऱ्याचो एक फातर भितर बांदा एक फातर बांदचो करचो जाल्यार हांव फिरगसकारांक की कोणाक लागीं मागून हांव करयतां एक फातर भितर घालूंक एक आवक करून दिया उतर प्रयाची आसात थंयसर पिडेस्त आसात वळवळतली आसात तांकां आस्पत्रे व्हरच्याक एक एम्बुलन्सीची वाट म्हणी सोडून दिया म्हणून तांकां सांगिल्ल्या वेळार तांणी म्हळें फादर जाग्याच्या विशयान तुमी गंध करनाकात जाग्या विशयान तुमी पंचायती करूंक येनाकात जागो 1 इंच एक फातर सोडा 1 इंच आमी दिवंक रेडी ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया कसलें धारून काळीज आमचें कोणाच्या घराक वाट वेची आसा जाल्यार वाट दिया कोणाच्या घराक उजवाड असो इलेक्ट्रीक खांबो असो आसा जाल्यार उद्या दिया थंयसर कोणाक एक उदकाचे नळ वेसो आसा जाल्यार दिया उदक उजवाड आनी वाट म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सर्गीचे जिवीत वन पायता म्हणलें सत आमी जाणा जावंक जाय देखून असल्यो करण्यो संपूर्ण दिजे म्हणना तुज्या दांत आसले 1% 100 आसले 10% तूं दिसी जाल्यार तसो प्रतिफळ तुका सुख आसना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता देखून मागणें उपास दान धर्म ह्यो सगळ्यो भक्तीच्यो करण्यो देवातान प्रतिफळ जोडूंक आमकां साध्य जाता आमी एक सवाल विचारूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो कितलेशे काळ आमी पाशार केले करेजमाचे सिजीच्या बुधवारा माथ्यार गोबर घालो निमाणे शुक्रारा सेरेमनी जावन घरा येयलें हांव जालें सगळें मुग्दलें न्ही उपरांत शनवाराच्या दिसा आमी सकाळीं उठून बाजाराक गेले हांव काड सोडिल्ल्यांनी काड काडलें केस सोडिल्ल्यांनी केस कातरले आनी ब्युटी पार्लर थंय हांगापुरा गेली दुकरा मास ऑर्डर केलें कुंकडा मास हाडलें बारा गेलें सोरो हाडलो बियर हाडलो आनी उपरांत आलेल्याच्या फेस्ताची मीस जाल्या उपरांत उजवाडटा म्हूण सोरो बसली पार्टी 40 दिसान सोडिल्लें सगळें 4 घंट्यांनी स्वाहा कितें फायदो म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो पळया एका बस्सार बरोवन आशिल्लें पापियागी हुट्टुदु सहज ಆಗದೆ ಪಾಪಿಯಾಗಿ ಸಾಯುವುದು ದುರ್ದೈವಕರ ಮುನಿಸ್ पातकी जावन जल्मता खोटो जावन आसता ल्हानपणार पूण ल्हानपणार खोटो जावन आसलो ताणें खोटोच आसचें म्हणना साऊल आसलो साऊलच जायचें म्हणना पाऊल जालो पळया म्हज्या म्हाका आगोस्तीन जावना भाग्यवंत आगोस्तीन जालो एक मनीस पातकी जावन आसता खोटो जावन आसता ताणें तशेंच आसचें म्हणना परिवर्तन जावंक साध्य आसा भाग्यवंत जावंक साध्य आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी तें आमी जावंक जाय जर तर तुजें जिवीत तूं परिवर्तन करनाय जर तर तूं भाग्यवंत जायनाय पातकान जल्मताय पातकान मरताय जाल्यार कसलोच प्रतिफळ जोडूंक तूं शकनाय खंयची मिसां तुका सलवासांव दिवंक शकनात म्हणलें सत आमी उडास धरूंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एक काणी अशी आसा ही काणी सांगून तुमकां म्हजो नियाळ अखेर करता एकल्या लागीं एका मुस्लीम भावा थंय पेटो आशिल्लो की कळ्ळें ताची शिमटी गेदाळे वंकडी आमच्या पेट्याची वंकडीच पूण आमी ती पळयना देखून ताणें ताच्या इश्टा एका बणकेल्याक विचारलें गे म्हज्या पेट्याची शिमटी वंकडीत कशी ती नीट जायचे देखून ताणें म्हणलें गे तूं एक काम कर त्या पेट्याच्या शिमटेंत एक नळी रिगय आनी 40 दीस सोड 40 दीस नीट आसता म्हणे ताणें बरी करून एक पायपाची नळी रिगयली आनी पेट्याची शिमटी नीट जाली बारीक कशी पेट्याची शिमटी नीट 40 दीस सोडली ताच्या उपरांत तो इश्ट मेळ्ळो 40 दिसां जावन पेट्याची शिमटी नेळयेंत आसा आनी शिमटी नीट आसा देखून आज म्हणालो की 40 दीस जाले न्ही आनी काड आनी घरा आयलो पेट्याची शिमटी धरून ओंड काडली ह्या खंयचे नळीक ओंड काडली पेट्याची शिमटी वांगडे
आमी सिंजीच्या बुधवारा गोबर घालताव, मास्क येनाव, फुलां माळनाव, तें करनाव, हें करनाव, आनी आलेल्याच्या शनिवारा ती नळी फाटी काडटाव आनी पुरतो सुई तें अदे रागा अदे हाडू कितें फायदो? वॉट इज द यूज? कितें फायदो? देखून एक घडी बदोळे जावपी आमी, एक घडी बदोळे जावपी आमच्या मोगाच्या भाव भयणीनो. प्राचीन काळ सुरू केला, वर्सान वर्स सुरू केल्ल्या काळा बरी काळ जावचो नाका. कांय इल्लें बदलावण, पुरा संपूर्ण बदलावण जायचें म्हणना. जिवितान 2% बदलेल्यार व्हडणी, 5% बदलेल्यार व्हडणी, मॅक्झिमम 10% बदलेल्यार व्हडणी. हो काळ सार्थक जालो म्हणल्यार सत आमी जाणा जातले हांव असलो काळची देवाचो प्रतिफळ जोडूंक तुमी आमकां आदार दिवं दी म्हण आमी मागया. आमेन. आतां आमी सगळे याजक तुमच्या माथ्यार सीन्स घालतले हांव. गळे करिनासतना तुमी येवचें, भक्तीन लायन करून. कोणें सीन्स घाल्या तांणी परतून घालची गरज ना, कोणें घालूं ना तांणी भक्तीन लायन करून सीन्स घालच्या घेवचें. ह्या वेळार जुक्तें गीत गावचें. एक एक कडेन एक एक लायन रावतले पदराप. तुमी हांगासर थंयसर कुमगारा उरतली कोण आसात पळय पदरापांक थंय रावया. एक एक कडेन एक किलो पदराप, एक एक कडेन एक किलो पदराप. पदराव पडटा. Papa,
मगर बाबणीनो कणिकेचें गीत ह्या वखता आमी गावया आनी ह्या संदर्भार काणीक जमो करची आनी उदार मनान तुमी काणीक घालून कुमो करूंक आद उदार विनंती करता. काणीक जमो करतल्यांनी काणीक जमोवची आनी कणिकेचें गीत ह्या वखता आमी गावचें. सिस्टर क्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सरपदवेदा देवप्पा म्हणटात तसलें जावं म्हण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या दाराक सर्वेस्पर मानून घे. कनवळे आमच्या भोवमोगाळ बापा, प्राजीत काळाचे सुरवेक ओ यज्ञ आमी तुका दबाजान समर्पितांव. प्राजिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या खरण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंदवण्यो दामोंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांनी तळसांव जेजूच्या कश्ट मरणाच्या संभ्रमांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसोंक. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्का जुगूड संतोषान संभ्रमोंक तयार जावच्या. तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडीत आमी संभ्रमतांव. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतां. सर्वेस्पर
तेमी गल्या साद जाल्ली ना जाल्यार उबी रावया. भोव पवित्र घडी संभ्रमता उडा आनी वायन आसलें जेजूचे मांस आनी रगत बदलची भोव पवित्र आत्म्याची घडी. ह्या घडी कितेंय मागता तुमचेर सगळे रेती इरादे कितें आसा जेजूचे कुडी रक्त समर्पिया. करिश्माचो प्रतिफळ सोडूंक सोम्याची कृपा मागा. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेने कस्टमरां सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुठ परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वच्ची वीत सोडून सोडूनेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा केब्री तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवस्त धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टागादी मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मुरये देवाचे मागीर सांगती भगवन झुजे तिजो पोती भगवन दमदूत आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गो आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. करिश्माच्या काळाचो प्रतिफळी तेस्त मापान जुळूंक देवा स्वादार कृपा मागोन सोम्यान शिकलेले मागणे सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां शिताव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिरिशेडेंतले आमकां निवार. दये करून जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेने सर्व पदकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. माय मोग सुगृत जावं एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. पळया ई सवनसा जिवंत देवाची शेळी आम्हा समेस्तच्या मोगान बरो मनीस जावन हे संवसारी आयलेली प्राजिताचो प्रतिफळ येथेच मापान जोडूंक आमकां आपोवणी दितात ती हे शेळयेचे चेवडाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें बग म्हाका भवना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडरगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन.
कर्जंद इले समय जेजू कमी अर्गा दिव्या मौनपणी म्हणजे जिवितांत जायते बरेपण केलां बोवा परब्याची रिती जावंक रितीचे कृपेचो शिवर देवाचे उतरा मुखांतर आनी विशेष करून देवाच्या अर्घ स्तुती मुखांतर सक्रामेंता मुखांतर आमकां सोडूंक फावो केल्ल्या देवाक अर्घां सवया ताणें दिल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर हे नवो प्राजीत काळ आमकां दिला प्राजीत काळा पासून ताका आमी अर्घां दिवया माथ्यार गोबर घालून हो काळाची सुरवात आमी केल्या ह्या काळांत येतेश्ट प्रतिफळ सोडूंक जाय अशी कृपा मागया ताणें केले सर उपकारांक आमी अर्घां दिवया अर्घां तुका सोमियान जेजू होगळाप तुका सोमियान जेजू आराधन तुका सोमियान जेजू वंदन तुका सोमियान जेजू हांव अर्घां दिता जेजू दिता जेजू वर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता परत एक पटी म्हटल्या थळ्यान थळ्या पेटोवन वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू थळ्या पेटोवन वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता हांव मोग करता जेजू मोग करता जेजू मोग करता जेजू म्हज्या काळजा मोग करता जेजू मोग करता जेजू मोग करता जेजू काळजा हांव अर्घां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू वर्गां दिता जेजू काळजा हालेलुया हालेलुया हल्ले हालेलुया हाले हालेलुया तुबान हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हाले हालेलुया प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा कनवळ्या देवा प्राजीत काळाची आमची दंडवण तुका मानवो आणि तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वखद मेळच्याक आमी आतां घेतलां त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी मगड बाबडीनो भक्तीने आमी सांवाटली जाल्यार तुमकां समेस्तां अभिनंदन पडयता देव बरें करून म्हणटा मला ती बाप गब्रियल बाप नोएल बाप दीपक आनी बाप डॉनी तशेंच बाप सिरिल आनी बाप रॉबर्ट आनी सर्व धर्म भयणीक ह्या मिसान कुमक केल्ल्या तुमकां समेस्तां सहभाटी गेल्ल्या पाद्रापांक आदार दिल्ल्या कुमक केल्ल्या समेस्तां एका सुत्रान देव बरें करूं अभिनंदन सोमयेचो आशिर्वाद घेवंक तकली बगवया सर्वेस पो तुमचे सवय आसूं आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वसून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मोगळ बाबडीनो आतांचो वेळ कृपेचो वेळ बेसांवाचो वेळ आशिर्वादाचो वेळ सोम्याची गुण करची सगत भोगचो वेळ ह्या वेळाक तुमकां स्वागत म्हणटा सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन करुया सोम्याची बेसांवां करपा आशिर्वादा आमी जोडया आराधनाची गीत आमी गावया आनी ह्या संदर्भात ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक स्वागत म्हणटा देवाची भरपूर कृपा बेसांवां ह्या मुखांतर जोडूंक तुमकां आपणी दिता हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें आयच्या आराधने पेकोणेची आराधन जावन आसा एकडे पयशे आमी कित्याक म्हणल्यार
आमच्या हर एक काळजाचे गायपे कोणसो जेजू आमच्या काळजांत आयला तसो जेजू परतून ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये हजर जाते आसा. समारिया स्त्रियेचे काळजांचे हर एक गायपे कोण त्या स्त्रिये लागीं उलयलो तसो जेजू आमच्या भितर कितले घाय पडून आसा, आमच्या भितर कितले अस्कतकाय आसा, उण्यापण आसा, आज ते जेजू कळीत आसा. तुझ्या घोवाक तुझ्या भितरले विशयान कळीत ना, तुझ्या बायलेक तुझ्या भितरल्या विशयान कळीत ना, तुझ्या माई मामाक कळीत ना, तुझ्या इश्टांक फ्रेंड्साक कळीत ना, ते जेजू कळीत आसा. सगळे आमी उबा रावया, दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया, सगळे उबा रावया, दोन्ही हात वयर उबारया. ताचे मुखामोळ पळोवंक आज आमी हांसर जाल्या. उबा रावया आनी दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. आज तुझ्या काळजांत, तुझ्या जिवितांत, तुझ्या कुटुंबांत ते जेजूक स्वागत कर आणि स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 हाला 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 शदला बला बला ला ला Psalm 88 verse 2 सर्वेस मुझ्या तारणाच्या देवा, सर्वेस मुझ्या तारणाच्या देवा, हांव तुका उलो मारता, हांव तुका उलो मारता, दीस रात हांव तुका उलो मारता. तुझ्या मुखार म्हजे मागणे पावो, म्हज्या उल्या कांदे, म्हज्या उल्या कांदे. कित्याक हांव वायटा विघ्नांत सांपडला, कित्याक हांव वायटा विघ्नांत सांपडला, म्हजो जीव पाताळाक लागीं पावला. आज म्हाका सोडय जेजू, आज म्हाका सोडय, आज म्हजी विरवडी, आज म्हजे मागणे मानून घे, म्हजी काकळूत कर, तुझ्या रक्तान नितळ कर. Psalm 88 verse 9 Psalm 88 verse 9 खंती दुखेरी म्हजे दोळे मंद जाल्यात, दीस आनी रात हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा तुझे मुखार म्हजे हात विस्तरून रावता, दीस आनी रात हांव तुका उलो मारता. दीसभर हांव तुका उलो मारता, दीसभर हांव तुका उलो मारता, दीसभर हांव तुका उलो मारता. तुझे मुखार म्हजे हात विस्तरून रावता, तुझे मुखार म्हजे हात विस्तरून रावता. जेजू जेजू म्हजे मागणे आयक, पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा, पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा, पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा. Psalm 86 verse 6 सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक, सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक, सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक. म्हज्या विरोण्याक कांदे, म्हज्या विरोण्याक कांदे, म्हज्या विरोण्याक कांदे. Psalm 86 verse 10 कित्याक तूं एकलोस व्हरतो, कित्याक तूं एकलोस व्हरतो, एकलोस व्हरतो. विस्मिता तूं करताय, विस्मिता तूं करताय, विस्मिता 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 तूं करताय. तूं एकलोस देव, तूं एकलोस देव, तूं एकलोस देव, एकलोस देव. त्या सोम्या आराधन करा. खंय आसा स्तुती करते रावा, खंय आसा स्तुती करते रावा. दैवी सलाम कसो वेळ हो सवन आसा, दैवी सलाम कसो वेळ आसा. वेन्सिला सोम्या आराधन करते राव, लेरॉय सोम्या आराधन करते राव, मोनिका सोम्या आराधन करते राव, मैक्सिम सोम्या आराधन करते राव, सुनीता सोम्या आराधन करते राव, लिली सोम्या आराधन करते राव. प्रत्येक दैवी वळस वेळ आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. शौर्य जेजू आराधन करते रावला. समेच वर्ते सगत अनुभव कसो वेळ आसा. लेना सोम्या आराधन करे वळा, रोनाल्ड सोम्या आराधन करे वळा. तुझ्या काळी सोम्या कळीत आसा वळा, सोम्या कळीत आसा. वेलफ्रेड सोम्या आराधन करे वळा, रोहित सोम्या आराधन कर, केरल सोम्या आराधन करे वळा, चंदू सोम्या आराधन करे वळा, विक्रम जेजू आराधन करे वळा, ग्रेसी ग्रेसी सोम्या आराधन करे वळा, लॅन्सी जेजू आराधन करे वळा, लेवेट सोम्या आराधन करे वळा. सोम्याचे सगत अनुभव कसो वेळ दिया वळा. आपय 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 जो काळसा आपय सेंट्रलला सोम्या आराधन करे वळा. सोम्याचे सगत वळत आसा वळा.
अवेल समय आराधन करूया म्हणा समयची सगळं अनुभव करते आजच्या दिवसातून तो खाली आता वसा अवेल खाली आता तो वसा नाही जेसू आराधन करूया म्हणा सिप्रिया समय आराधन करूया म्हणा वेळ हो समनसा वेळ हो समनसा वेळ हो समनसा वेळ हो समनसा म्हणा जाता चला ती निघाला आणि म्हणा तुझे मुखामोल अपरो आशेता साम 59 वर्स 9 म्हणटा मुझे गाटा ये तुझेर मुझी दिश्ट लायता कित्याक तुझ देवा मुझे कोटे तुझ देवा मुझे कोटे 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 परतून म्हणटा उतार ऐकाया साम 59 वर्स 9 मुझे गाटा ये तुझेर मुझी दिश्ट लायता म्हणा मुझे गाटा ये मुझी गाटा आहे दुसरं कोणच नाही मुझो जेसू मुझी गटाय तो मुझी गटाय तुझे बोल विरोध केला आयसाया 40 वर्स 29 म्हणता आयसाया 40 वर्स 29 म्हणता की तो तुझी गटाय जेसू पळ्या अरे म्हणा तुझे मुखामोल पोळ्यो काशिता तुझ्या हजर पोळांची काशेता तुझे मुखामोल पोळ्यो काशेता तुझ्या हजार पोळां तुझ्या हजर पोळांची काशेता तुझे मुखामोल पोळ्यो काशेता तुझ्या हजार पोळां तुझ्या हजर पोळांची काशेता म्हणा सौम्या तुझ्या येण्यात आलेता ये सौम्या ये काळजांत मोज्या सौम्या तुझ्या येण्यात आलेता ये सौम्या ये काळजांत मोज्या सौम्या म्हणया सौम्या तुझ्या येण्यात आलेता Psalm 59 वर्स 9 मुझ्या गाटा ये सौम्या तुझ्या येण्यात आलेता ये सौम्या म्हणा ये सौम्या विक्टर सांगा म्हणा ये सौम्या जॉन्सन जेसू कुलोमा हेल्ड्रोय जेसू कुलोमा रेवळा जेसू कुलोमा तुझ्या कष्टांत जेसू आसा भिया नका तुझ्या कष्टांत जेसू आसा भिया नका ये सौम्या आराधना दोन्ही हात वयर म्हणा आराधन तुका सौम्या आराधन तुका आराधन करा पडून आम्ही प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सर्वोद्धारा सरपडून तुका विजय जेसू आराधन करते एवढा तुझ्या कष्टात जेसू सोडायचा एवढा सौम्या आराधन तुका कालचा तो आराधन करे जेसू पडून आम्ही प्रणाम फवसते तुझ्या पिढेत जेसू सोडायचा असा एवढा ऑनलाईन मागणं ऐकत असतो फवसते तुझ्या पिढेत जेसू सोडायचा असा एवढा आम्ही नमस्कार कर आराधन म्हणूया आराधन तुका सौम्या आराधन तुका भाई सौम्या पडून आम्ही प्रणाम कर आराधन तुका सौम्या आराधन तुका आराधन तुका सौम्या आराधन तुका म्हणूया आराधन तुका सौम्या कालचा आराधन करा आराधन चल्ला दैवी सगळं अनुभव करते असं बळा ग्रेसी दैवी अनुभव करते असं बळा म्हणा हेलान दैवी सगळं अनुभव करते असं बळा आराधन म्हणा Gesù Eucaristia Gesù Acta Salvatara Gesù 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 Arada
आराधन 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 सुनीता जेसू आराधन करत असताना तुझे पिता सोडत आहे सगळा सोडत आहे सगळा सोडत आहे सगळा सोडत आहे शरीर तू आराधन करत असताना दैवी सत्ता अनुभव करत आहे सगळा लॉयड तू आराधन करत असताना दैवी सत्ता अनुभव करत आहे सगळा दैवी सत्ता वळवत आहे येशू आपका सोडे मुझे घटाए तुझे दिष्ट लाईत असा तुझे देश लाईत असा जेसू सगळे म्हणा आराधन दोन्ही हात वैर म्हणा डोळे दापा आराधन करा आराधन एलोशियस आराधन प्रतिभा आराधन करतो जेसू सगळ्यात वळवत आहे या जेसूची जेसू आराधन रावे जेसू तुका स्पर्श करता असा आराधन सुप्रिया तुका स्पर्श करता असा दोन्ही हात सगळे आम्ही उभा राहा सगळे उभा राहूया विशेष वेळ सगळ्या हॉलाचो लाईट बंद करतलो ओनली स्टेजीचो लाईट मात असतलो सगळ्या हॉलाचो लाईट बंद करतलो तुमची नदर त्या जेजूच्या लाया Psalm 59:9 म्हाका चनू नदर जेजूच्या लाया पळय उतार म्हणटा की म्हजे गटाये तुजेरच म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तू देवा म्हजे कोटे तूच देवा म्हजे कोटे कोणच ना भावानो आनी भयण्यानो भुरग्यानो आनी तरणाट्यानो तसे जेजू सांजेचे वेळा तुका आपणटे आसा तुझे कष्ट तुझे रीण तुझे समस्ये तुझे बँकान बॅलन्स ना तू कष्टान आसाय तुझी भुरगीं तुझे उतर आयकना पारगांवची विजा जावना आज भायर तो इंडियाक आयले कांय करूंक तुका आयडिया मेळना कन्फ्यूज जालाय सॉल्व जालाय तो जेजू आज आयला आमच्या मध्ये भिया नाका म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू अल्फा आनी ओमेगा जेजू आरंभ आनी अंत जेजू काल असतो आज आसा फलां आसा जेजूचे नदर लाय बळा सगळ्या लाईट बंद करतला ओनली स्टेजचो लाईट मात ऑन आसता कित्याक तुमची नदर तुमचे भितर कितले खाय पडला जावं फॉर एकसूर तुका भोगते आसा लोनलीनेस भोगते आसा सम काइंड ऑफ फिलिंग्स कितें करचें तुका कळीत ना असल्या सांगल्या आनी समस्या तू सांपडले जावं तुज्या समोरल्या व्यक्ती तो घात केला अन्याय केला आज तो दुबाव दवरला तुका फसयला तुका नागयला तुका वाईट केला जेसू आज म्हणटा आसा म्हज्या पुता डेव्हिड हांव तुजो मोग करता न्ही की कोणी कितेंय करूं दी एक दार तुज्या ताणी बंद केला 4 दारां तुज्या खातीर आसा उक्ते करता आसा उक्ते ती समेची बसवणी जुजेच्या भावांनी जुजे घात केलो देवान इजिप्ताचे
रायपडचे दार सुकते करू नागी जुजेक सोडला गी जुजेक सांडले गी धर्मच्या मग तसल्या त्या मुखार आज हजार असे सगळ्या बाईला लाईट बंद करूया एक कडी योकरिस्तान जिजूच्या नदारलाय योकरिस्तान जिजूच्या नदारलाय पळया मुझे घटाये म्हणा मुझे घटाये म्हणा मुझे घटाये वडा तळपा मुझे घटाये उसारा मुझे घटाये तुझेर मुझे दिश लायता सगळे एक सेंटेन्स तुम्ही उसारून सांगितचे वेळा मुझे घटाये तुझेर मुझे दिश्ट इतलेच म्हणा कित्याक पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षीचे जाला आज तुझो घटाय जावन जिजू तुझ्या काळसान स्वीकार करशील कोणाकी मुखार येऊन जायची जाल्यार मुखार येत तुम्ही इवन तुका मागायचे संक्रमिताच्या माग लागीं रावन मागायचे म्हूण मौन आसा कोणी कॅन्सर आसा जांफ्रो जायती झाडाय तुझ्या भितर आसा तुझ्या बँकान कांय बॅलन्स ना लाखांनी रीण मात आसा कश्टावेर कश्ट आसा हांव सकाळी मिसाक वचून सक्रामेंताले मागणे करता असताना एक भाव म्हणालो 30 lakhs रुपीस म्हाका फसयला ब्रदर म्हाका फसयला तळात तुका गळटा आसा रट्टा उस्क्यार ल्हान भुरग्या बरी मात्र नाही 4.5 तोल्याची थेयनी ताणें विचारले दिवन सोडली तुजे काही ना जाल्यार म्हज्या जिजूचेर म्हाका भरोसा आसा म्हज्या पातयणी आसा त्या पातयणी दोन तुम्ही आयल्यात त्या पातयणी दोन तुम्ही आयला कोणाकी युक्रिस्त जिजूच्या लागीं येवंक जाय येया स्टेजच्या लागीं येया आनी ते जिजूचे नदर लाया तुवें एक स्टेप मुखार काडल्यास त्या सुम्या लागीं येवंक आनी ताचे ताका उलो मारूं ताची काकूत ताची दैवी अनुभव करूं ते जिजूचे नदर लाया सगळं उबा राव कोणी बसून थोडो वेळ आराधना आज विशेष पेकोणीचे आराधना जिजूची सकत अनुभव कसो जिजू बऱ्या गवळ्या आज पळ्या हांव ती शेली सावन आसा तुझ्या लागीं आयला आज म्हाका सोडय म्हणून मागा तुझी अस्कात काय इम्पॉर्टंट नाही तुझ्या अस्कात काय सोडोच जेसू इम्पॉर्टंट जायते आमी अस्कात म्हणटा अस्कात काय तो सुटकाला बसून जेसू इम्पॉर्टंट जावन आसा आज प्रत्येक तर जेजूचे नदर लाय इतलेच म्हणा म्हज्या गाठाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता म्हणटा आसतना कितल्याय लोकांचे समस्ये जेजू आज परिहार करता म्हणा सगळे म्हणा म्हजे गाठाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता म्हजे गाठाये तुझेर मुझी दिस लायता मुझे गटाए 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 सगळे वडगळा म्हणे आम्ही जणकले तुझेर मुझी दिस लायता मुझे गटाए तुझेर मुझी दिश लायता मुझे गटाए तुझेर मुझी वडगळा म्हणा सगळे समोर सगळं लोक देवाची फरसा त्या जेसू उला मारू दे देवाची फरसा उला मारू दे उला मार्या एक वन वर्ड ऑफ गॉड उसारा वन वर्ड ऑफ गॉड उसार मुझे गटाए तुझेर मुझी दिश लायता मुझे गटाए तुझेर मुझी दिश लायता मुझे गटाए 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 तुझेर मुझे दिश लायता तुझेर मुझे दिश लायता तुझेर मुझी दिस लायता तुझेर मुझी दिस लायता तुझेर मुझी दिस लायता तुझेर मुझी दिस लायता
दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरुया, दोन्ही हात आमच्या काळजात, दोळे आमचे दापया, दोळे आमचे दापया. आज कितल्या भावनेची बिता उतार म्हणटा आयसाया 54 वर्स 4. जायत्या भावने उतार जेजू दिवन आसा. आयसाया 54 वर्स 4. भिया नाका, तू लचेक सापडची नाय. सुमार 92 जाणांक हे उतार देव दिते आसायच्या दिसा. भिया नाका, तू लचेक सापडची नाय. भिया नाका, अदी जाय नाका, कित्याक तू अपमान भोगची नाय. अपमान भोगची नाय, अपमान भोगची नाय. तू दोन्ही हात काळजाचे दवर, काळजाचे दवर. एक घडी उडास कर. तुका कोणे उपकार केला, आज ताका देव बरें म्हणून विचारलाय गी, ना ताचीच खोडी काडलाय गी, ताका अन्याय केलाय गी. जावं फुरो तूं इंडियांत आसतना तुज्याच भावान, तुज्याच भयणीन तुका बारगांवांत व्हर एक बरो फुडार दाखोवन दिवना गी. आज एक घर तुझे कुटाम बांदून हाडीचे चला. तुजो भाव, तुजी भयण, तुजी सासूमाय ह्या कोणी बायल ह्या गौद कारण जावनात गी. आज तांच्याच विशय नांव पाड केला गी, तांकां अन्याय केला गी, तांकां दुखयला गी. बरे केल्ले व्यक्ती बरे मनशा बदलाक आज जायते उडी आमी तांकां नाक्यार लागी, तांकां वायट म्हण लागी. आज तुजे बायलेन जिवितान जायते तुजे जिवितां बरेपण करूं नागी. त्या बायले एक दीस म्हणे तुवें बरी म्हण लायगी, तुज्या घोवान जिवितान जायते बरेपण करूं नागी. एकसरपणा तुका सांगात दिवन आज खंयच्या ना खंयच्या सुवातेर पावूं नागी. तुवें ताका बरो म्हण लायगी. तुज्या भावान भयणीन जायते उपकार तुवें जिवितान करूं नागी. तुवें ताका बरेपण बरो म्हण लायगी. इकडी आजची गुलो मार, जेजू गुलो मार, जेजू गुलो मार. ह्या वेळा येसुया तुज्या काळजांत जायते दूख आसा. नेगेटिव्ह मात्र म्हज्या जिवितान काम करते आसा. आयज नेगेटिव्ह मात, आज पॉझिटिव्ह. देव म्हणटा तुला जे सांपडची नाही. लिरा, तुला जे संपडा नाही, संपडा नाही, संपडा. वेरोनिका, तुला जे संपडा नाही. तू काही आसाय, तुझ्या दोळ्यांत ते दुखा गळे, तुझ्या दोळ्यांत ते दुखा गळे. तुझ्या काळजांत साडाय आसा. तुझं मोग करतली कोणी ना, तुझ्या आदाराक कोणी ना. जांफर तू कोणे घात केला, तुझे नाव पाड केला, तुका अन्याय केला, तुका वाईट केला, तुका आडपाय दिला, तुका फसयला, तुका नागयला. तू एक सुरे आसाय, एक सुरो आसाय. त्याची सुरो बरें केलं तुझ्याच भुरग्यांनी. आज तुझं उपकार आठवना. मम्मी म्हणच्या बदलाक आज तुका फोनही करना. डॅडी म्हणच्या बदलाक आज तुझ्या लागीं येती ना. ती जायते बुटी तुझीच भुरगी तुका उपराटलात गी, उपराटलात गी. तुझ्या काळीस पावसा लागी, तुझ्या काळजार काय पडला गी. एकडे त्याची तुझ्या काळीस दिताय गी, दिताय गी, दिताय गी. त्याची चूक सांग, त्याची चूक सांग. या बळा सांग. तुझे सगळं दळा ते दुकाकडे खंय आसा थंय तुझे दोन्ही हात वयर पा, वयर पा. बार्तिम्यान एक उतार उचारले. धर्म तुझ्या त्यात विश्वास 4:12 म्हणटा की एकच नाव मनशाच्या सुटकेचे आणि सोडवणेचे. प्रत्येक तरांक धर्म विश्वास 2:21 म्हणटा की जेजूचे नाव उचारताय तुका सुटका आणि सोडवण लाभता. आज या समूहात येदे व्हडल्या जमवती जेजूचे नाव कितल्या व्हडल्या उचारताय. दोळे धापा. क्लोज युअर आयज, क्लोज युअर आयज. दोळे धापा, दोळे धापा. तुम्ही जेजू उलो मारा, आम्ही नाही. तुम्ही उलो मारा. सगळे हांगा समूहात असते उलो मारा. जेजू त्या वेळा ताची दैवी सगळं अनुभव करा. वेळा सगळे म्हणा जेजू, जेजू. तुम्ही म्हणा, तुम्ही वडतळ्यान भितरली सगळे कोडूपण भायर येऊ दे, भायर येऊ दे. या वेळा किती दुख आसा, किती घात केला तुका, कोणे अन्याय केला. डोळे दाम. तो व्यक्ती तुझ्या मुखार येतलो. वेळा जेजूचो हात धर, जेजूचो हात धर. जेजू, जेजू हांव एक सुरू सांगा. जेजू ये,
तुझ्या रक्ता नितळ कर जेजू. जेजू तुझ्या दैवी सत्तेत भर एवढा Jesus. जेजू कुलो मारता असताना येशुवे. जेजू तुका आपडता येशुवे. जेजू तुझ्या लागी येते असा जेजू. जेजू तुझ्या लागी येते असा जेजू. उलो मार ते रवा Jesus. समेची सकत जेजू, जेजू, जेजू तुझ्या जेजू, लागी आयला जेजू, जेजू, उलो मार. जेजू तुझ्या लागी आयला जेजू, उलो जेजू मार. तुका पेकयते असा जेजू उलो मार. जेजू तुका पेकयते असा उलो मार. तुझ्या आस्तीच्या विरोध कोणे कोर्टात उलो केस मार. केला की कोणे तुका अन्याय केला की जेजू, जेजू, तुका जेजू, घात केला की जेजू, जेजू, तुझे जेजू, डुप्लिकेट जेजू, सिग्नेचर जेजू, घेतला जेजू, की जेजू, जेजू. तुका फसय लागी Jesus, तुझ्या काळी Jesus, सुकते कर Jesus, तुझ्या काळी सुकते कर आम्ही उलो मारची ना तुम्ही उलो मारा तुम्ही उलो मारा आम्ही उलो मारची ना तुम्ही उलो मारा वळा जेसू म्हण उलो मारते रवा निरंतर जेसू जेसू ती सकत कंटिन्यू उलो मारते रवा ती सकत तुझ्या काळचा हात लायते असा वळा ती सकत तुझ्या काळचा हात लायते असा वळा तू उलो मारता फ्री जाताय कितले जेजूच्या उलो मारताय तुझ्या काळजा किती भरून असा ते भायर येता असा भायर येता असा भायर येता असा भायर येता असा जाय त्याला रडोक लागतली जाय थोडी जाणा किती भितला आवाज भायर येतलो तुम्ही कोणा पळा नका दोळे दापा आणि जेशूला उलो मारता तांगता तिथल्या वटल्यार उलो मारा वळा तांगता तिथल्या वटल्यार आम्ही कोणी मायकर उलो मारची ना तुम्ही उलो मारा तांगता तिथल्या वटल्या उलो मारते राव थांबा नसताना उलो मार येशू काळचा हात लाय येशू काळचा हात लाय येशू आमच्या भिरांतीचे काळीस मवळाय येशू फपसल्ले काळीस फपसल्ले काळीस फपसल्ले काळीस फपसल्ले तुझ्या सासूमाईचो भावासो गवासो बायलेसो उडास काढ उलो मार उलो मार उलो मार येशू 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 जेजू तुझ्या काळजात येते असं आपडता तांगता येतं ओटल्यान उलो मार भारती उलो मार जेजू तुझ्या मधल्या पाशार जाऊन असा वळा जेजू तुझ्या मधल्या पाशार जाते असा जेजू तुझ्या मधल्या पाशार जाते असा जेजू तुझ्या मधल्या पाशार जाते असा जेजू तुझ्या लागी येऊन असा काय पडला थंय हात लायते असा आवाज फायकर काळी सुकते कर मोण्या वळा काळ जाता म्हण उलो मार तुझ्या काळसा जेजू हात लायते असा काळसा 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 अनकॉन्शियस माइंडात असले सगळे भिरांत असतात काय तुका सण सुदी काय असं दोन्ही हात वय नेट वयर बारा वैरबा तुम्ही उलो मारते राव थांबा नका थोडा वेळ तुमका मागण्या करू वेळ जाऊन असा कोणी थांबा नका वड्यात म्हणते रवा तोंड उत्तर म्हणते राव जेसू म्हणते राव जीसस तुझी अस्कात काय जेजूक सांग तुझ्या लागी येऊन जेजूक सांग सकत वाळून येते असा कोणी तोंड फुटावा नका कुरपेसो वेळ होगडे नका तुका तांगता तितल्या वटलान जेजू कुलो मार कुरपेसो वेळ होगडे नका दोळे उगते तिची निश्चित पळे नका दोळे धाम तुझ्या मोदे पाशार जाऊनच्या जेजू कुलो मारते राव देवसार फळून येते असा वळा देवसार त्यो कुडी सोडते असा हांव जेजू क्रिस्ताच्या नावान कमांड करता
कमांड करता या कुडीक सोडीचे, या कुडीक सोडीचे, या कुडीक सोडीचे. उलो मारते रे वडतळ्यान. तुझ्या कुडी भितरले सांकलो जेजू तुटायते असा. सोड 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 वडा. शेसो तांगता येता वटला तर उलो मारा वडा. जेजू पाशार जाते असा. जेजू पाशार जाते असा. जेजू तुझ्या पाशार जाते असा. तुझ्या अनकॉन्शियस माइंड हात लायते असा. देवसार तुका पदविना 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 नाय वडा. जीसस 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 जेसू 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 जेसू. थांबा नसताना उलो मारा वडा. थांबा नसताना उलो मार. जेजू नापोडसो वेळ हो. जेजू नापोडसो वेळ हो. जेजू नापोडसो वेळ हो. परगामात असता पुता कामातून काढला जाफरो. आज तू रडो नसाय. जेजू त्याच कामात त्या बरे काम फावो करतले वडा. जेजूची सकत अनुभव कर. जेजूची सकत अनुभव कर. स्पॉन्डिलायटिस पिडेता जेजू तुका हात लायते असा वडा. हात लायते असा वडा. सुमार 7 घरांनी जायत्या महिन्यात झगडे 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 आज जेजू तुका सोडयते असा. सोडयते असा. सोडयते असा. जेजू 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 जेजू. तुझं गहू तुझं मोग करी नागी. तुझ्या पायल तुझे मोग करी नागी. तुझं गहू तुका समजावून घेऊक सका नागी. तुझ्या बायल तुका समजावून घेऊक सका नागी. तुझी भुरगी तुका समजावूक सकानात की. जेजूक सांग मार उलो. जेजूक सांग जेजू कष्टात आसा म्हाका सोडय. जेजू म्हाका सोडय. जेजू सोडय. जेजू सोडय. जेजू सोडय. जेजू तुझो मोग करता. जेजू तुझो मोग करता. जेजू तुझ्या पांय तळास रावता. जेजू तुवेंच म्हाका आपणीचे जेजू म्हणून ते जेजूक सांगाय पडा. तुझो मोग करता. तुझो हांव मोग करता. जेजू तुझो हांव मोग करता. आता आणि सदा. आता आणि सदा. तुझ्या पाय तळा दोन्ही हात वयर बर म्हणया. तुझ्या पाया तळा रावतलो. तुझे वाटेन सरतलो. तुझे संगी हांव गायतलो. क्लावेन स्वामीचे सकत वान बरे काम क्लावेन जेजू तुका दिता आसा. वाल्टर जिवितांत दितागी अडकळे येवन ब्रेक जाल्लो संबंध वाल्टर जेजू तुका परतून एकवटाय शिता आसा वडा. तुझे संगी हांव गायतलो. सिल्विया तुझ्या दोळ्यांत ते तुका जेजू पुसून काडता आसा वडा. सिल्विया पिया नाका. जेजू तुझ्या पक्षान आसा. तुझे वाटेन सरतलो. तुझे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसोना. दोन्ही हात आमच्या तकल्यार धरून ह्या जाग तुमच्या तरी हांव मागतालो. सगळ्या सांकळ्यात सुटका तुका मेळच्या खातीर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. सुमार 83 जाणां रातची न्हीद पडना. आज जेजू ह्या सांकळ्यात तुमकां सोडयते आसा. ह्या जाग मागता आसतना ही भिरांत गावचणी टेन्शन तुमकां सोड नसूं दी. येवकरिस्तांतली सकत तूं अनुभव करते आसाय. प्रत्येक तरान 14 जाणांक भुरगीं तुमची परगांवांत आसात. हायर स्टडीक गेला थंय तांकां काम ना. ह्या वेळार हुकमगान मागता आसतना तांची वाट्यो जेजू उक्तेकान येवच्या हप्त्या भितर ह्या दिसांनी बरी कामां
जेजू तांकां प्राप्त करतलो. एकला कॅटरेक्ट ऑपरेशन करचें म्हूण डॉक्टरान म्हणला. आज तुका जायते बरेपण दिसून आसा. जेजू तुका गुण करते आसा. एकला कालतां जायते फरक पडून आसा म्हणून बरेपण लाभून आसा. फायल्साच्या पिडेक आज तुवें स्पायसी कितें इल्लेशें केलाय, कितें तुका बरेपण लाभला. कित्याक कालतां जावफ्रो भायर वयता आसतना वॉशरूम वयता आसतना रगत येताले. कालतां स्टॉप जाला कंप्लीटली. जेजू तुका बरेपण लाभयता आसा. दोनी हात आमच्या तकलेर दवरया. प्रत्येक तरां लाखांनी रीण आसात कितले भाव भयणां आज दोळ्यान ते दुखा कडून आयल्यात. तुमच्या जिवितांत देव एक महात कार्य आयच्या ह्या राती करतलो. आज ह्या राती करतलो. दोनी हात तकलेर दवरून ह्या साक मागता आसतना म्हाका इतलेच म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. इतलेच म्हणटे रावा. सगळे तोंड उक्तेर म्हणा. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता म्हणा. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी वडातल्यान म्हणा. म्हजे गटाय ह्या साक ह्या वेळा मागतालो. म्हजे गटाय तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. आमची गटाय तुजेर आमी दिश्ट लावन आसा. ही वर्सां तुजेर बरोवशान दिश्ट लावन आसा. तुमची गटाय तुमचे बॉळ तुमचे रक्षक तुमचे भद्र कवच तुमी जेजू तुमचे ह्या सगळ्या व्यक्तिकाची सगळी पिडा दूर कर. तांचे फायल्साची पिडा कॅन्सराची पिडा किडनीची पिडा सर्व अस्थमा सर्व स्पॉन्डिलायटिस सर्व गाठीदुखी आर्थरायटिस गॅस्ट्रिक पिडा शुगराची पिडा किडनीची पिडा सर्व मानसिक पिडा हायपरटेन्शन डिप्रेशन सगळे तुका समर्पित सोमिया जेजू साहित्य पिडेस्तान गुण केल्या देवा. हे सगळे परचेचे तुझी दया दिश्ट कर. तुझी गुण करची दैवी संगत तांच्या शिराशिरेन वळे तुझ्या पवित्र रक्तान धुळीतळ कर. तुझ्या नावात ताका गुण कर. साहित्य विजानात साहित्य कामानात साहित्य कष्ट आसात जिवितांत रीण आसा जिवितांत सलवणी आसा जिवितांत वाईट साहित्य आसा स्वामिया. या बदपासून सुटका लाभय. विजानातले विजा भव कर. कामानातले काम भव कर. साहित्य वावनातले वाव भव कर स्वामिया. तुझ्या सुबत्तेने निभर आशीर्वादी कुटुंबा सुंदर समभाव कर. ऋण असलेला ऋण फरी करून कृपा संगत भव कर. जेजू सुटकेच्या दातारा सर्व आशीर्वादी आपण जेजू आपण पिडेस्तान गुण कर. साहित्य पिडेस्तान गुण केल्या वडकरांनी तळ केल्या सगळे आशीर्वादी टच जेजूच्या नावात यशवंत सौर पिडा फरमायता. यशवंत जेजूच्या नावात सौर पिडा फरमायता. या सर्व व्यक्तीच्या सगळ्या कुडीतली पिडा बेंगळीता सगळे कष्ट पैसा सगळे संपत्ती सगळी तुटा बसो सुमान आशीर्वाद कृपा संगत जाईत फवसाव. जेजू जीसस येशुवे जीसस आपण टच सगळे वादपसंतले सैतानाचे कोटेपणातले वाईट सिद्धांतले भीतीपणातले सुटका लाभय. टच हील रिडीम द हालेलुया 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 हालेलुया. दोन्ही हात जेजूच्या मुखाडाने म्हणा. तुझ्या पाया तळाराव तुझी वाटे नाव सतलो तुझे संगी वाटी ससोना तुझ्या पाया तळारा तुझी वाटे नाव सतलो तुझे संगी गायतलो वाटी ससोना
दोन्ही हात येवकर इस्तांतल्या जेजूच्या मुखार हाडा. आज विशेष वेळ या हातान कोणाक दितात तुम्ही? प्रत्येक तुझे काळीज दी, तुझे फापसारले काळीज दी तुझ्या गावात, दी तुझ्या बायले, दी तुझ्या भुरग्याक. जॉब चॅप्टर 1:5 म्हणटा की हर एक दीस जॉब आपल्या भुरग्या खातीर एक बलिदान तो भेटयतलो, एक बलिदान तो भेटयतलो. दी तुझ्या गर्भाचे फोळ जेजूक दी. सांग तुझी भुरगी शिकानात गी, तुझी भुरगी अस्कस जालात गी, आज भुरगी घरातून भायर आसात गी, या खंय विंगड रूम kan रावलात गी, ड्रगेडीक जालात गी. आज तुझो सपूत तो, तुझ्याच गर्भाचे फळ ते. शिराप नाकात नकारात्मक उलोवणे तुमच्या जिबेर याना जावं दी. तुमच्या भुरग्याक जेजूक दिया. एकडे दोळे दांपा. तुझ्या पुताचे नाव काढ. ऑस्टीन तुझ्या पुताचे नाव काढ. प्रत्येक मारता तुझे दुवेचे नाव काढ आणि सांग हळव्यान काढ तुझे दुवेचे नाव. पुता जेजू तुझं मोग करते असता. पुता जेजू तुका सोडयता. तुझ्या नातरांचे नाव काढ बाय. कित्याक जेजू तुझी उसारणी आयकोंक आशेंत आसा. उसारणी तुझ्या पुता ह्या दिसा विशेष आराधना दोळे दांपा. तुझ्या पुताक तुझ्या दोळ्या मुखार हाड. तुझ्या दुवेक तुझ्या दोळ्या मुखार हाड. तुझ्या नातवाक तुझ्या दोळ्या मुखार हाड. तुझ्या गर्भाचे फोळ ते आशीर्वादी जाल्ले जावं दी. आशीर्वादी जाल्ले जावं दी. येवकर इस्तांतल्या जेजू तुझी भुरगी घर सोडून पयस आसा. तुझी भुरगी अन्य जातीच्या फ्रेंडशिपान आसा, भ्यापत्यापणात आसा. जेजू ड्रगेडीक जाला. जेजू कासाराचे पयलेच इल्लीगल रिलेशनशिपात ती सांपडून आसा. जेजू येसू म्या तोच म्हजो पूस म्या, ती म्हजी दूस म्या. जेजू तुवें ताका सोडयचे. जेजू तुवें तुका सोडयचे. काळजाच्या आत्लासान माग. तुझ्या भुरग्याक भुरगी नात की, तुझ्या भुरग्याक काम ना की. आकलासान माग. तोंड उक्ते करा. मागा. खाली उभे रावू नाका. शांत. विशेष सुटकेचो वेळ हो. देवसराक तुझ्या भुरग्या हात लावंक जायना. देवसराक तुझ्या भुरग्या हात लावंक जायना. देवसराक तुझ्या भुरग्या हात लावंक जायना. पळय हांव ती शेळी आज सुकोन गेल्ली, तुझ्या लगे पाटी आयला म्हणून त्याची उलो मारा वेळा विशेष आराधना मागता असताना सर्गीची सकत तुझं पूत काही असू दे ते अनुभव करता वेळा सगळी जेजूच्या हात उठते का दोळ्या दांपा आणि म्हणा जेजू वडा तळा. जेजू वडा तळ्यान म्हणा. वडा तळ्यान आणि वडा तळ्यान उलो मार. वडा तळ्यान म्हज्या पुताच्या जिवितांत ये. म्हज्या दुयेच्या जिवितांत ये. म्हज्या नातराच्या जिवितांत ये जेजू. आमच्या कुटुंबात ये जेजू. सम्या जेजू म्हणा. येवकरिस्तांतल्या जेजू. वडा तळा येवकरिस्तांतल्या जेजू. म्हज्या गर्भाचे फोळ, म्हज्या कुशवेचे फोळ आशीर्वादित कर. वडा आशीर्वादित कर. सम्या जेजू. वडा सम्या जेजू. अधिकाराच्या नावान मागा. सम्या जेजू तुझ्या नावान आज हांव म्हज्या पुताचेर, म्हज्या धुवेचेर, म्हज्या नातराचेर हुकम घाल मागता. म्हणा हुकम घाल मागता. म्हटलं म्हणा हुकम घाल मागता. म्हणा हुकम घाल मागता. देवसराक काळोखाच्या पदवेक अनकराच्या सत्तेक म्हज्या पुताचेर, म्हज्या धुवेचेर, म्हज्या नातराचेर अधिकार ना. वडान अधिकार ना. म्हजी भुरगी सोम्याची वडता म्हणा आणि वडतळ्यान सगळे वडता म्हणा. देवसरचे सगळं सोंड धावून द्या वडा आणि वडतळ्यान
हालेलुया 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 मागण्याची रूच नसताना देवाचा पैस केल्या भुरग्यांक सोम्याताई फाटी आपणाड सोम्या जेसो हत्ती देसले कोटी सकल हत्ती देसले बांपास हत्ती देसले सगळे असगत कान उडाई पवित्र देवाने अभिषेक कर त्या भुरग्यांक तुझ्या संरक्षणाच्या कृपेने सांभाळ तुझे देण्याने नेते वळानी बस त्याची जीवी नंदन कर उजवळाची भुरगी जाऊ कृपा लाभाय टच heal them Lord hallelujah hallelujah आपण जेसो आपण हे सगळे भुरग्यांक आपण त्याची जीवित आपण त्याची शिकाव आपण त्याचे सगळे परीक्षा आपण त्याचे सगळे जीवित आपण त्याचे नंदन कर कृपेन बर सवकासन बर सोम्या सगळी नेगेटिव्हिटी पैसर पॉझिटिव्हिटी रुता करू कृपा सगळ्यांना बाय हालेलुया टच heal them Lord hallelujah सगळे आमच्या दोळ्यात आमच्या पिढे असतात विशेष माग्याला सगळ्या पिढे असतात जेजू तू मुजोराय प्रत जेजू तू म्हाका जाय म्हणून सगळे मागता असताना एवढा सगळे आमच्या दोळ्यात आमच्या आणि सोम्याची दैवी गुण जावचे सगळे कुडीचे विश्वने वळ सगळे उभा राहा कोणा उभा राहूंक जायना सगळे उभा राहा ताळ्या पेटून स्तुतिकार मागता असताना सगळे तुझी पिढा तुका सोडणं सुद्धा वळा जेजू तू मुजो राय म्हणून रायांच्या रायाक अर्घा दिता असताना स्तुती करता असताना दैविक गुण जावचे सगळं तुझे कुडीचे विश्व म्हणून येतले जांफळ तुझ्या पायाच्या कडे दुःख सलोंक जायना उभे राहून स्तुती करते राव गायनान भाग घेऊन स्तुती ताळ्या पेटून स्तुती करते राव तुझ्या पायाक घटाय मेळटली तुझ्या प्रत्येक भुजातली दुःख संपूर्ण नापयस करतलो दैविक सत्यान तो भरतो सगळे ताळे पेटून म्हणया मला सगळे ताळे पेटया गळा आमच्या ताप्या सगळे ताळे पेटून सगळे ताळे पेटून सगळे ताळे पेटून गळ्यात आपण म्हणया सगळे जेसू राय सुराय सगळे ताळे पेटून ताळे पेटून दोळा आमच्या ताप्या दैविक गुण जावचे सगळं हरे स्पर्श करू दे तुझ्या किडनीची पिडा तुझ्या गांठीची पिडा तुझ्या प्रोस्टेटची पिडा तुझ्या लिव्हरची पिडा तुझी हाय डायबिटीज हाय ब्लड प्रेशर हाय कोलेस्ट्रॉल लेवल करून पाहून द्या वळा तुझ्या दोळ्यात परतून जेजू दिष्ट देऊन द्या वळा सगळे ताळे पेटून जेसू राया सोराय जेसू तू म्हाका जाय जेसू राया सोराय जेसू तू म्हाका जेसू तू म्हाका जाय जेसू सगळे ताळे पेटून दोन्ही हात वैर मारून ताळे पेटया तुमच्या भुसाची दुःख कंप्लेंट पैस करून द्या वळा तुझ्या भुसाची दुःख तुझी पिडा जेजू ताणे ताचेर घेतला म्हणा जेसू आमच्या वयसा
अभिषेक दैवी पवित्र सगळे आमचे उण्या पोण ताणे ताच्यात घेतला ऑनलायनीर भाग घेतल्या विजानातल्या विजा मारूंक जायनातल्या जायत्या भावने जेजून आशीर्वादित केला प्रत्येक तरांक आज काम नातल्या जायत्या भावने जेजू काम बसयते आसा तुम्ही उलो मारलो जेजू जिवो जावन आसा जिवो जावन आसा जिवो जावन आसा ह्या सुवातेर उब्या रावंक जायनातल्या जायतो वेळ सुमार 18 जाणांच्या पांयाच्या गाठीर जेजू बळ दिला सकत लाभयला त्याची अर्घा दिते रवे वळा त्याची सकत तुम्ही अनुभव करता सकत ग्लॅडिस प्रत्येक ट्रॉन्सल असते त्या गोमटान जावफरो जायते दूख असते ताळो उक्ते करून जायनातले जेजून कंप्लीटली तुका बऱ्या पडला बेला कित्याक तुझे उण्या पोणे ताचेर घेतला कोणाची आरटीसी घरची पेपर सांडून गेला काही गेला पण कळीत ना तू हिरार नसे देव तुका वाट दाखयतलो तू भिया नाका कोणाचे दुबाव भांडी नाका देव तुका वाट दाखयतलो देव तुका वाट दाखयतलो आवळा मायकेर हटेकतोन तकल्याची अर्धी तकले दुख कितले बाबणे जेजून आयचे सापडला सुमार 82 जणां रातची न्हीद पडातली आज राती जेजू ख्रिस्ताच्या नावान आज राती बरी न्हीद तुका प्राप्त जातली तुझे उण्या पोण ताणे ताचेर घेतला एकला कोर्टाची केस जायते वर्सां जावन आसा मुकलो व्यक्ती राजी जावं एग्रीना तुम्ही आज ताच्या खातीर तुम्ही मागले काळजातोन मागले तुझ्या मागणी जेजून आयकला मात्र नाही ताचे काळीज जेजू मोवाळायतलोच आणि ती कोर्ट केस इतक्या वर्साची सॉल्व जावना ह्या पोटी देव तुझ्या कुमक्याक आसतलो एक्सोडस 14:14 देव तिथे फाईट करतलो मात्र नाही ती केस विड्रॉ जातली ती केस काढून उडो देव तुमकां वाट दाखयतलो हालेलुया हालेलुया म्हज्या मगाच्यान युरीन ड्रॉप जावन पडटले प्रोस्टेट समस्या असल्या 100 जाल्यार कंप्लीटली बरा पण लाभला फाल्यां तुम्ही टेस्टमनी दिवे कित्याक जेजून तुमकां आपडला कित्याक आमच्या उण्या पोण ते जेजून ताणें ताचेर घेतला हालेलुया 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 म्हज्या मगाच्यान आज जण एकल्यांक या सेंचमध्ये संदेश तुझ्या गावाक एक उतार दिवे म्हणूंक जाय तू बरो जावन आसाय तू बरो Psalm 119:68 उतार म्हणटा की जण एकल्यान देव म्हणटा तुम्ही बरी तुझ्या भावान तुका जायते उपकार केला तुझ्या बहिणीन जायते उपकार केला जावं फुरो पारगांवांत वेला कुमोक केला पयशान कुमोक केला जावं फुरो कितें जाला आमच्या जिवितान ह्या कार्याचो तांकां सांग तुवें बरें केलें म्हज्या जिवितान म्हजी सूख जाला आय एम व्हेरी सॉरी एक उतार म्हणा तुझ्या बायलेक एक उतार तूं बरें जावन आसा इतली वर्सां तुवें म्हणून आज म्हण तुझ्या गांवाक आज म्हण तुझ्या भुरग्यांक आज म्हण सगळे जाता जाल्यार दिमी घालया आमी निमाण्या बेसांवाक आमी तयार जावया म्हज्या मगाच्या मागया हांगाच्या सगळ्या याजकां खातीर प्रत्येक तर आमच्या भाग्यवान बाब साहेबा खातीर सगळ्या आमच्या बँगलोर DACC खातीर हांगाच्या धर्म भयण्या खातीर तांच्या कॉंग्रिगेशना खातीर सोम्याक आमी आराधन करता आसतना हे त्या व्हडा सक्रामेंता म्हणटा आसतना तांकां जण एकल्यांक समर्पीत कर मागया जेजू तांकां बरी भलायकी लावूं दी राखून उरूं दी हर एक दिसाक जे मिस जावंक कामां जेजू आदार दिवं दी म्हणून सांगाता म्हणी आवला
तशीच पुरतात उल्हासाने स्तुती जाऊ उद्वील महिमा ससनाक ससनाक एकाच ताळ्यात हर्षिता तुका दोगाय शाश्वत निदान समसमी नावार्ता. प्रार्थूया. हे देवा, या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कसना सोगळास तू आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच सामचे ते बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र विस्तारा मान करून या प्रादित्याच्या खळार भक्तीपणाचे खरण्यो मागणे उपास दान धर्म तसल्या भक्तीपणाचे बऱ्यापणाच्या खरण्या मुखांतर करिश्माच्या खळ असो यथेष्ट प्रतिफळ जोडोंक म्हजो भाव म्हजी बहीण म्हजो पेलो बरें वळें चिंतून तांणी केल्ल्या बऱ्यापणाक तांकां शाबासकी पाठोवंक तांचे खातीर बरें मागोवंक जायसचें बरें मन म्हजें तें रस आनी हांव बरो जावन तांकांय बरी करूंक जायसची कृपा ह्या प्राचीत काळार म्हाका फोव कर म्हूण आमी मागता. जो जिये त्यांनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमचे हात जोड तकले बागयता आसतना हे बेसांव तुझ्या गवाचे तुझ्या बायलेचे तुझ्या भुरग्याचे तुझी जू आशिर्वादीत करून म्हणून आम्ही सांगत हात जोडणं येवकरिस्तान त्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता. उबी रावया सगळीं उबी रावया. आमच्या दुबारया सदैव जावं समयेचें नांव व्हडल्यान तुमकां सुमयान आज बेसांवांनी भरला पिडा गुण केल्या दैवीक दायज दिला देखून व्हडल्या तळ्यान सदैव जावं समयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा. तीन पटी व्हडल्यान सांगता सदैव जावं समयेचें नांव सदैव जावं समयेचें नांव सदैव जावं समयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयेचें नांव. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर फाल्यां भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी तशेंच पिडेवंत विशेष तरणाट्यांनू व्हडा संख्यान येया. तुमचे विशेष मागतल्या भुरग्यांनू इस्कलाची भुरगीं इल्लें लेट जालें म्हणना तुमच्या भुरग्यांक फाल्यां घेवन येया. तशेंच पिडेवंतांक घेवन येया विशेष रितीन फाल्यां मागतले नामान बरी करप्यान बरलें समीत संगत strength is Steven Stein for the Jesus. मगळ बोबडीनो भोव भक्तीपणांत ह्या रितीन वाटेली जाल्यार तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता आनी विशेष करून फाल्यांच्या निमाणे दिसाच्या रितीरेक भलायकेच्या रितीरेक पिडेस्तांक प्रायवंतांक भुरग्या बळांक आपण आनी येवंक तुमचे लागीं विनंती करता. फाल्यां सांजेर 4 वरार अर्घ आनी स्तुती उपरांत रितीर हांगासर सुरू जाता. व्हडा संख्येन येवन ह्या रितीन वाटेली जावंक तुमकां आपण दिता. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. समेची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. समे जेजो क्रिस्त तुमकां कृपेन आनी आशिर्वादांनी भरोवन दी तुमचे जिवीनंदन करूं दी. आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. सोम्या करसून धाकटें गीत सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो मोगाळ पुता सोवे अवंगार मोरी आशीर्वाद देवामका. रोजारी साहेबिनी नमान बळो जेजू आशीर्वादी आमकां बगेन कुर्साचे कुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भायर वेता आसतना तुमी सत्राय सांबाळची वाहन